मनोजान म्हजें नांव घेतलें म्हणून खरेंच म्हाका तर उमेद नासलीच, कित्याक म्हजी उमेद आतां जायती उणी जाल्ली आसा आनी हांव आदी मुवमेंट करून मनिकाक खबर आसा आमी जाय तें केल्लें आसा, पूण आयज आमची उमेद कबार जाल्ली आसा आनी आयज आमकां सपोर्टूय ना कोणाचो, कित्याक हें अशें चलता. पुणूच आयज मानूस हांगासर आयल्लो खरो, म्हाका उमेद नासली हांगा वयर चडपाक, म्हज्या पांयांक लागून, पूण तरी आसतना हांव म्हणलें चल पळयतलो कितें चलता पळय तें, ताका लागून हांव हांगासर आयल्लो. आनी जेन्ना आतां मनोजान एक तुमकां उदाहरण दिल्लें आमच्या समितीक लागून, तुमकां खबर आसा आमचें बोडयें आयज 2 भागांनी डिवायड जाल्लें आसा. 3 वॉर्डां बोडयान आसात आनी 2 वॉर्डां शिरसयन आसात. आनी आमचे समिती लागीं हो जो प्रोजेक्ट जो येता तो शिरसयन पडटा. आतां आमचो समितीचो रस्तो फकत 2 मिटरांचो, तो आमच्या पुर्वजांनी बांदलोलो आनी तो बांदल्यार आनी उपरांत म्हाका दिसता जालीं आतां 15-20 वर्सां जालीं तो मागीर हॉट मिक्स केलो आनी थंयसर आमी एक प्लेक घातलेलो आसा म्हाज्या डायगोच्या टायमार, हो समितीचो रस्तो म्हणून. पूण आयज तेका ते समितीच्या रस्त्याक मान ना, कित्याक थंय तो प्रोजेक्ट येता. तर फाटीं अशेंच हांव समितीर नितळ करूंक वयता आसतना हांवें तें पळयलें थंयसर जायतें चलता तें. तेन्ना हांवें तांकां क्वेश्चन केलें, बाबा हें कितें येता हांगासर? तर म्हणाले ते हांगा प्रोजेक्ट येता. तर आमी कसलो प्रोजेक्ट? तर हांगा बिल्डिंगां येवपाचें आसा. आनी म्हणलें तुमकां रस्तो खंय आसा? हो रस्तो. म्हणल्यार हो समितीचो रस्तो. तूं कोण आमकां सांगपाक? म्हणलें हांव गांवचो पूत, ही म्हजी समिती, फाल्यां शासनाची न्हीद हांव हांगा न्हिदतलों. तर तुमी तर हांगासर आयले, फाल्यां आमकां प्रॉब्लेम जाता. तुका जाय तें कर. जशें म्हाका जाय तें करपाक म्हाका शिरसयचे पंचायतीन कोण लेखीन. तुमी जाणा आसतले जेन्ना एक वयर प्रोजेक्ट येतालो तेन्ना आमी प्रोटेस्ट मारलेले. आतां ते म्हणटा फ्लॅट्सां आयलीं, तिजोर बोंगले आयले तिजोर, आनी आमी 10 जाणांची कमिटी काडलेली आनी आमी झगडटाले. आमी कोर्टीन पावले, 13 जाणां आमी कोर्टीन पावले. हांव एंटनी सिकेर जो मरण गेला तो आनी फियोना. आमी कोर्टीन वचून तो प्रोजेक्ट उणो म्हणल्यार 5 वर्सां बंद उडयलो. उपरांत तो दुसऱ्या बिल्डरांनी घेतलो आनी आतां तो कंप्लीट जालो आनी आतां तिचोर लोक रावता. आनी आमी 10 प्रश्न तेंचे लागीं मांडलेले, गार्बेज, उदक, इलेक्ट्रिसिटी, जायते जाण. पण ते आमच्या कोणाक जायना. पण आमी 5 वर्सां पयलो तो कोर्टीन घालून तो बंद उडयलो. आमी आमच्या पयशांनी आमी झगडले. पण आतां म्हजे लागीं कॅपासिटी ना. म्हणूच आतां हो समितीचो प्रोजेक्ट येता समिती लागीं. आतां हालींच जाले म्हाका दिसता 15-22 दीस, जेन्ना हांव समितीन वयतालो ताणें व्हडलो ट्रक हाडलेलो 18 व्हिलर रॉड्स घेवन, आनी हांव समितीन चडटा तो म्हाका ब्लॉक करता. तर हांवें ताका विचारलें, तूं कोणाक ब्लॉक करता? ना तुका आतां तुका वाटना हांगासर, कित्याक आमचो ट्रक आसा. एंड इन फ्रंट ऑफ माय आयज दॅट ट्रक गेव वे इनटू द नाला. आनी थंय आमची उदकाची पायपलायन आहा. इट इज अ गॉड ग्रेस लाख म्हणल्या भाशेन आमची पायपलायन सेव जाली. ना जाल्यार आमकां म्हयनोभर उदक आसलें. तांणी JCB हाडून तो ट्रक वयर काडलो. हांवें ताका विचारलें, ही तुमची परिस्थिती, हे कितें करतात तुमी? 2 मिटरांचो रस्तो 18 व्हिलर तुमी हाडटात, ते चडटेक चडयता. पळयात आयज पासून इंटेर आसलो तिजोर एक खणको पडलो. आयज पासून तुमी पळयात तिजोर माती मारल्या, उदकान रस्त्याल्यान उदक लोटून दिलां. हांव जायते पाटी झगडटा, कांय आमचें जडना, कित्याक म्हाका शिरसयचे पंचायतीन रायट ना. हो प्रश्न. तुका कडेन मनिका खबर आसतली, जेन्ना हो प्रोजेक्ट एंटनी पॉलाच्या बांगल्यान येतलो तेन्ना म्हाका शिरसयचे पंचायतीन वॉरंट काडलेलें अरेस्ट करपाक. हांव उलयतां म्हणून, कित्याक तेचे पंचायतीन म्हाका रायट ना उलोवपाक. अशे भाशेन ही आयज परिस्थिती आसा. आयज म्हजे लागीं कांय करपाक जायना. आनी हांवें मानोजाकूय सांगलेलें आहा, मिस्टर एकाय सिप्रियानाकूय हांवें सांगलेलें आहा. ते म्हाका म्हणटाले अंकल तूं यो हें कर तें. आयज म्हजे लागीं कॅपासिटी ना. आनी अदीक करून हांव म्हज्याच जिविताक विटेल्लो आसा. कित्याक आयज काल पयशांची सुटकेशी जे भाशेन सांगल्यात ते भाशेन सुटकेशी आयज
आयज तुज्या आनी म्हजें उलोवप कांय जायना. आयज खंयसरी कितें करतले सुटकेस, सो वी कॅन डू नथींग. सो मनोज परब तुवें इतलें एक्सप्लेनेशन केलां, खरेंच हाचेर आमच्या लोकांक तरी चिंतपाक जाय. कितें बरें जातलें जाल्यार कसो फुडार जावतलो पळय तो. तर हांव तुका चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तूं हांगासून येवन हें आमकां दाखयलें, आमचें मन उजवाडायलें. पूण हांव नको आमचो लोक फुडें सरतलो वो ना सरतलो तें हांव लोकांचेर थारायता. तुका चड चड देव बरें करूं. थँक्यू. उजवाडायली आमकां कांय खबर नासली इतलें चलता म्हणून. मुस्को आहलो चलता म्हूण जाण आसली, पूण आमी आपली घरान चुकता कांय कळना. त्या पासून हांव तुमचे उपकार आठयता. तुमकां सगळ्या वाटान ध्यान राखचें, सांबाळचें आनी सगळ्यांचे तुमकां आशिर्वाद जाणट्यांचे आदल्यांचे मेवचे. हो म्हजो आवडो. चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा तुमकां. तुमकां लागून जायते सुदारप जावपाचें आहा आनी गोंयचो साहेब तुमकां हाणचो ना. देव बरें करूं. आमकां जाय आतां आमचे कपेल आमकां जाय मिनींग कितें? आमचे गांवचे जे कपेल आसा, गोंयच्या साहेबाचे सेंट फ्रांसीस झेवियर जे कपेल आसा, ते कपेलाक तेकोनूच, कपेलाक लागींच सामकें, कपेलाक सामकें तेकोन एक मेगा प्रोजेक्ट येता. एक 4 माळ्याची बिल्डींग येता, एक विला येता विथ 2 स्विमींग पूल. आतां जेन्ना हें स्टार्ट जालें आमच्या कडेन ते गांवचे, जेन्ना जे विलेजर्स जेन्ना येयले आनी ते म्हणपाक लागले असो असो प्रोजेक्ट येता आनी अशें आमी RTI काडला आनी तो प्रोजेक्ट आमकां नाका गांवांत. कित्याक गांवय हो गांव असो आमच्या घोडया भाशेनूच, तुमी जाणा वाड्यार सगळे आमची गोंयकारांची सगळीं घरां, शेतां आनी पिसफूल गांव सामको आनी पिसफूल वाडो. आनी त्या वाड्यार सपोज येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येयलो, इतले लोक येयले, इतले भायल्यान लोक येवन रावपाक लागले जाल्यार थंय मागीर डेमोग्राफीक चेंजीस जातले, लोकांक मागीर थ्रेट आसतले, आपले सेफ्टी कन्सर्न्स आसतले, भायल्यान लोक येतले ते कोण आसतले, कितें आसतलें तें आमकां खबर ना. तेका लागून तेंकां तो दिसलें की हो प्रोजेक्ट बंद करपाक जाय, स्टॉप करपाक जाय म्हणून विलेजर्स फुडें सरले. जेन्ना विलेजर्स फुडें सरता तेन्ना तेंकां हेल्प करपाक आमकांय बरें पडटा. नाजाल्यार एवरी टायम आमी वचोन गांवांत प्रोजेक्ट स्टॉप करप नाजाल्यार आमी कंप्लेंट करप, हितून कितें जाता मागीर तेंकां दिसता की हें पॉलिटिक्स करता म्हणून, हें पॉलिटिक्स करपाक येयला म्हणून. आमचे जेन्ना सुरवात जाली, आमी जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोंस पार्टीची सुरवात केली, आमी पयली पार्टी म्हणून सुरवात करून नासले. आमी बेश्टे रेव्होल्युशनरी गोंस म्हणून आमचो एक ग्रूप आसलो, सगळे युथांक घेवन आमी गोंयचे इश्यूज घेताले. पूण जेन्ना आमकां तेंच्यान चॅलेंज केलें की तुमी इश्यूज घेवपाक जाय, तुमकां उलोवपाक जाय, कायदे करपाक जाय, तुमी एसेंब्लीन वचा, एसेंब्लीन वचोन तुमी कायदे करा, एसेंब्लीन वचोन तुमी गोंय राखपाचे भाशा उलया. मागीर तेन्ना आमी पॉलिटिकल पार्टी केली आनी आमी एक्सिडेंटल पॉलिटिशियन जाले. बट आमची कोर आसा ती आमचे गोंयकारपण आमी जे आयज करतात, आमचे गोंयचे आमचे गांव साल्वार करप आनी आमचे जे विलेजर्स आसा तेंकां एम्पावर करप, तेंकां शक्ती दिवप, आपलो गांव राखपाक कशें वांगडा रावप, आपले गांव कसो साल्वार करप, ग्रामपंचायतीन कशें रेजोल्युशन्स घेवप, ग्रामपंचायतीन वचोन कशें आपले गांवांक लागून फायट करप, कशें लेटर घालप, कशें कंप्लेंट घालप, कशें RTI घालप, हें सगळें आमी लोकांक शिकयता. आतां हो जेन्ना प्रोजेक्ट म्हणजे RTI येयले तेन्ना आमकां खुबशे शॉकिंग गजाली कळ्ळे की कितें प्रोजेक्टान आसा, कितें ना, हें सगळें आमकां कळ्ळें. आनी नेक्स्ट इम्पॉर्टंट थिंग, आतां ही मिटींग गांवचे कपेल, गांवचो प्रोजेक्ट जाल्यार बोडया कित्याक मिटींग, ह्या वाड्यार कित्याक मिटींग? कित्याक इम्पॉर्टंट इज आमची हो थिवी विलेज, आख्खो गांव जो आमचो आसा, थिवीचो गांव आसा, हो फूल गांव आयज डेंजरान आसा. आख्ख्या गांवांत पळयता ते तुमी पळयता भायल्या लोकांचे विलाज येता, लक्झरी विलाज येता, बंगले येता, प्लस बिल्डिंगां येता, भितर भायल्यान लोक रावपाक येता. आमचे दिसान दीस टीव्ही हो गांव आमच्या हातींतल्यान वचत आसा, हो गांव भायल्यांच्या हातीन वचत आसा. तो कसो तरी स्टॉप करपाक जाय. आमचो गांव आमकां दवरपाक जाय, आमच्या लोकांक, आमच्या गोंयकारांक दवरपाक जाय. तेका लागून ही फूल आमची फायट आसा. सो हे जे बॅटल चालू जाले आमचे कपेल साल्वार करपाक, आमचे कपेल आमकां जाय म्हणून जे आमी उलो मारलो आनी चालू जाले, पंचायतीन वचोन कंप्लेंट घातले. सो आयज ते आमचे कपेल आमकां जाय हो एक विलेज मुवमेंट आमकां करपाक जाय, गांवचो मुवमेंट करपाक जाय. आयज कोणूय येतलो भायल्यान आनी आमच्या कपेला सायडीक बिल्डींग बांदतलो, आमचो गांव डिस्प्लेस करतलो, आमचे कपेल डिस्प्लेस करतलो. फाल्यां तेका हांगा चान्स दीत जाल्यार फाल्यां दुसऱ्या गांवांत वयतलो, दुसऱ्या गांवा कडेन वयतलो, थंय परतो करतलो मस्ती.
मागीर फाल्यां देवळां घात घालतलो, घुमटे घात घालतलो, खुर्सा घात घालतलो आनी हे खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. आमचे गांव इतली वर्सां आमच्या जाणट्यांनी जे आमकां दवरलेले, जे राखून दवरलेले, हांगा कितलीशीं जाणटी आहा तेंच्यांनी जे गांव पयले आनी थिवे पयले टोटल डिफरंट आसले. बरोबर न्हू? तुम्ही पळयताल ते थिवे टोटल डिफरंट आसले. आता टोटल ते चेंज जायत आसा. आमी अर्बनायज जाता. हे आमचो गांव जो विलेज म्हणटा आमी, गांव म्हणटा तो आयज सिटी जाता, टावन जाता. आनी आमकां तो टावन जाल्लो नाका. तुमकां जाय तुमचे थिवी टावन जाले, सिटी जाल्ले? जाय तुमकां? नाका. कित्याक आयज जर ते सिटी जाय, टावन जाय, म्हापसा भाशेन जर जाय जाल्यार आमचे एक्झिस्टन्स थंय उरपाचें ना. फूल मायग्रंट पॉप्युलेशन येतले आमच्या गांवांत आनी आमी डिस्प्लेस जातले. आमचे भुरग्यांक हांगा रावपाक जागो आसपाचो ना, आमकां उदक आसपाचें ना, मागीर आमकां भुरग्यांक जर जागो घेतलो जाल्यार पयशे आसपाचे ना, लँड प्रायसीस वाडटले, फ्लॅटांचे प्रायसीस वाडटले. सगळे इफेक्ट्स आमचे ह्या एका प्रोजेक्टान चालू जाता. दॅट इज वाय हो जो आमचो आयज जो मुवमेंट आमी चालू करता, हो आमी फर्स्ट मिटींग आमची गांवय जाल्ली, आयज सेकंड मिटींग आमची बोडया जाता. कित्याक बोडयाय आमी पळयता आयज खुबशे जाणांचे नजर ह्या गांवचेर आसा, ह्या वाड्याचेर आसा. आयज भायल्यान लोक येतले, घरां घेतले, हांगा मागीर घरांचे बिल्डिंगां करतले, हांगा मागीर आमच्याच गांवांत, तुमच्याच गांवांत तुमकां हांगा रावपाक सेफ्टी कन्सर्न आसतले. तुमी चिंततले कोण लोक हे भोंवता वाड्यार, कोण हे वाड्यार चलता. कित्याक हेच्या पयलीं तुमी जाणा, जेन्ना कोणूय बोडया येतालो, कोणूय रावतालो तेंकां तुमी वळखताले. आतां अशें जावपाक लागला स्लो कोण येता वाड्यार, कोण भोंवता आमकां खबर नासता. सारकें न्हू? आनी मॅक्झिमम हांगा जर बोडया पळयत जाल्यार हांगाले खुबशे भुरगे भायर आसा, तेंचे पेरंट्स हांगा आसा. म्हणजे चडशी जाणटी लोक आसा ती हांगा ह्या गांवांत रावतात. आनी तेंकां तो सेफ्टी हे खूब इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक तेंच्यांनी आमी जे गोंय पयल्ले, आमच्या जाणट्यांनी जे गोंय पयल्ले आनी जे पीसफूल रावले, दारां उक्ती करून रावताले. आमच्या घरांक पयलीं लॉक मारताले भायर वयताना, तुमी शेतान वयतले आनी वयताली लॉकां मारताली. लॉकां आसनासली, डायरेक्ट आमी दार ओपन साडून आमी शेतान वयताली, नुस्त्याक वयताली, मानशेर वयताली, खंय चलत वयताली. आतां दारां ओपन करून आमी खंय वचपाक शकता? दारां उक्ती करून घरांत तरी रावपाक शकता? आयज ते पासून आमचे सेफ्टी आमची गेल्ली आसा. कित्याक गेला? कोणाक लागून गेला? गोंयकारांक लागून गेला, भायल्यांक लागून गेला? हो विचार तुमी करपाक जाय. आमच्याच गांवांत, आमच्याच घरान आमकां आमचे दार लॉक मारचे पडटा, सीसीटीव्ही लावचो पडटा, सुण्यांक पोसचे पडटा, डबल गेटी घालचे पडटा, डबल लॉकां मारची पडटा, तांची 7 जाले की भायल्या गेटीक लॉक मारचे पडटा. येस ऑर नो? हे सगळें करचें पडटा न्हू आमकां. हे डेमोग्राफीक चेंजीस जालाय. आमकां कितें दिसताय सगळे कडेन अशेंच जाता, सगळे कडेन तशें जायना. हे आमी करपाक दिला. हे कित्याक दिला की आमी आमच्या गांवची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक खंय तरी कमी पडला. आतां कमी पडला मिनींग वॉट? की गांवांत जेन्ना डेमोग्राफीक चेंजीस जाताले तेन्ना आमकां दिसलें की दुसऱ्या वाड्यार जाता, दुसरे कडेन जाता, शेजाऱ्याक जाता जाल्यार म्हाका कितें प्रॉब्लम आसा, म्हाका कितें पडला म्हणून आमी उगी रावले. पण आयज ते सगळ्याचो इफेक्ट आमच्या सगळ्यांच्या पर्सनल लायफाचेर जाता. नाव पर्सनल लायफ म्हटलें कितें? म्हाज्या घरान हांव सेफ ना, हितून म्हाजे पर्सनल लायफ इफेक्ट जाता. म्हाज्या घरान म्हाका सीसीटीव्ही लावचो पडटा, भिवून घरान दारां बंद करची पडटा, हेतून म्हाजे पर्सनल लायफ इफेक्ट जाता. फाल्यां तरी गांवांत कोण तरी येता, शेजाऱ्याक कोण तरी दिल्लीकार येता, बंगलो घेता, कितें करता, फाल्यां तो पार्टी वाजयतलो, फाल्यां थंय आनी कितें जातलें, ड्रग्स विकतले, मागीर आनी कितें बार चालू करतलो आनी सगळे गजाल जातले. तेन्ना पर्सनल लायफ आमचे सगळ्यांचे, म्हणजे तुमी जे वाड्यार रावता ते सगळ्यांचे पर्सनल लायफ इफेक्ट जाता. हे खंय तरी स्टॉप करतले जाल्यार आमकां आतां तरी आनी लेट करपाक शकना आमी. कित्याक ऑलरेडी थिवेन कितलेशे प्रोजेक्ट येयल्ले आसा, कितलेशे दिल्लीकारांनी बंगले घेतलेले आसा आनी आतां आनी प्रोजेक्ट अप्रूव जाल्ल्या. आनी हे जर अशेंच कंटिन्यू जाले जाल्यार आमचो गांव मात सुद्दां आमकां उरपाचो ना. आख्खो गांव आमच्या हातींतल्यान वयतलो आनी आमकांच आमचो गांव सोडून वयचें पडटलें. आयज आसगांव, मागीर आमचे शिवोले कितें जालां तें तुमी पळयलां. मयड्यां कितें जालें तुमी पळयलां आसतलें, आयकलां आसतलें. आसगांव आयज लोकांक, गोंयकारांक गांव सोडून वयचो पडटा. कित्याक? थंय सगळे दिल्लीकार, हरियाणा, तेंची दादागिरी, गाडये पार्किंग सारखे करिनात, वाटेर कोण चल्लो तेका गन दाखोवप, झगडे करप, पुलिसांक आपोवप, धमक्यो दिवप गोंयकारांक. हे सगळें जाता. गोंयकारांक उदक ना पूण तेंकां टँकर येता, तेंकां स्पेशल लायन येता उदकाची. हे सगळे प्रॉब्लम्स तेंकां जाल्ल्या. लँड प्रायसीस 1,30,000 रुपीज पर स्क्वेअर मीटर. कितले? 1,30,000 रुपीज पर स्क्वेअर मीटर. म्हणजे हांव जो उबो रावला जाग्यार
माझ्या सायडीक सपोज एक धाकटो स्क्वेअर काडलो जाल्यार तेका म्हाका 1,30,000 रुपीज दिवपा जाय. आनी घर बांदतल्यार कितले जाय पडले? एक घर बांदतल मिनिमम कितले जाय? 250 स्क्वेअर मिटर जाय. 250 स्क्वेअर मिटर 1,30,000 इंटू 250 करा तुम्ही. कितले कोटी जाले? आसा आमच्या गोंयकारांकडे? आसा? आयज आमच्या थिवेन कितें लँड प्रायस जाले खबर आहा कोणाक? थिवेन सपोज आमी एक प्लॉट घेतले, सेटलमेंट प्लॉट घेतले, क्लियर टायटल सामको, आनी तेजेर आमकां घर बांदपाक जाय जाल्यार एक प्लॉट आमी घेतले 300 स्क्वेअर मिटर जाल्यार कितें रेट जाले खबर आसा? कोण जाणा? कितलो? 30,000 रुपीज मिनिमम पर स्क्वेअर मिटर. कितलो? 30,000 इंटू आमी 300 स्क्वेअर मिटर घर घेवया. आतां आमची घरां आसाय हांगा व्हडले प्रॉपर्टीज आसा पूण धाकटे धरया, 300 स्क्वेअर मिटरचो प्लॉट धरया जाल्यार 1 कोटी जाय आमकां. कितलो? 1 CR, 1 crore. एक प्लॉट घेवपाक आयच्या दिसा थिवेन आमच्या भुरग्यांक जर प्लॉट घेवपाक जाय, आमकां जर एक प्लॉट घेवपाक जाय जाल्यार वी नीड 1 crore रुपीज. कितलो आसा कोणाकडे? आयज सपोज आमच्याकडे 1 crore ना जाल्यार आमची भुरगीं जेन्ना व्हडली जातली तेंकां थिवेन जागो आसतलो घेवपाक? ताकद आसतली आफ्टर 20 years? जस्ट इमेजीन. केन्ना चिंतला, इमेजीन केला केन्ना? 5 मिनटां आयज ही मिटींग जाल्या उपरांत घरा गेल्या उपरांत 5 मिनटां शांत बसा देवा फुड्यान आनी इतलेंच चिंता, आयज जर आमच्या भुरग्यांक जर ह्या जनरेशनाक जर हांगा घेवपाक ताकद ना थिवेन जागो आपल्या गांवांत जाल्यार फुडल्या 20 वर्सांत जे नेक्स्ट जनरेशन येतलें, जी भुरगीं आयज धाकटी आहा, फर्स्टाक, सेकंडाक, थर्डाक आसा, ती भुरगीं जेन्ना व्हडली जातली तेंकां आपले फॅमिली लायफ आसतलें, तेजी बायल आसतली, भुरगीं आसतलीं, तेंकां सेटल जावपाक जाय. तेंकां थिवेन सेटल जावपाक जागो आसा काय ना इतलो विचार करा. तेजे फुडलें जनरेशन सोडून दी, तेंची भुरगीं सोडून दी. तुमी कशें पळय, तुमचे कितलेशे जनरेशन हांगा बडया जाले, कितले जनरेशन, पूण तुमकां अजून मेरेन जागो आसलो पूण फुडें आसतलो. पयले जागो असोच दिताले न्हू रावपाक, शेजाऱ्याक तुका जागो ना तूं राव. आतां मेळटलो? आतां वयल्यान शेजाऱ्याचोय म्हाका जाय म्हणटा. हय काय ना? तूं न वता न्हू भितर दुसऱ्याच्या प्रॉपर्टीत जाता न्हू भानगड्यो चालूच आसता. थंय कित्याक जाता? पयलीं हें नासलें. पयलीं आमचे जाणटे म्हणटाले तुका ना मरे तुज्या फॅमिलीक, हो पळय हो म्हाजो घे, हे कुडक्यान तूं राव सुशेगाद. आतां ते ना दीस. कित्याक ना? कित्याक आयज भायल्यान पॉप्युलेशन गोंयान येता. आतां एक तुमचेच एक घर आसा धर, हें घर आसा, हितून जर रावपाची कॅपॅसिटी आसा 15 लोक, 15 लोक रावपाक शकता ह्या घरान. सपोज ह्याच घरान आमी हाडल्यान 100 लोक रावले, जातलें पॉसिबल रावपाक? उदक पावतलें? टाकी परती सोंपतली? टॉयलेट वॉशरूम बाथरूम कितें आहा ते पावतले? ना. न्हिदपाक सामकें मेळटले? सगळ्यांक फॅन लागतलो सारको? जेवण रांदपाक जागो आसतलो? ना न्हू. आयज आमच्या गोंयचें तेंच जाला. कितें जाला गोंयान? गोंय आमचें माणकुलें गोंय, पूण आख्खे इंडियेच्या लोकांक हांगा येवन रावपाक जाय. सगळ्या स्टेटीतल्या लोकांक गोंयान येवन रावपाक जाय. कित्याक रावपाक जाय? तेन्ना चिंतला तुमी कित्याक रावपाक जाय? रिजन कितें? तुमच्या भुरग्यांक कोणें घेतला? भायल्यांनी घरां घेतल्या? चालू जाले घेवपाक? चालू जाले न्हू. आतां तुमी चालू जाली, तुमी केन्ना तरी वचोन तेंच्या घरा भायर बोवाळ मारला, तेंकां हाडयला? ना न्हू. तेंकां खबर आसा गोंयान येयल्या बरोबर लोक वेलकम करतले, कोण आमच्या दारार येवन फातर मारपाचे ना, आमकां गांवांक वच म्हणपाचें ना. सो कोणूय येतलो, गांवान येतलो, शेजाऱ्याचें घर घेतलो, शेजाऱ्याचो प्लॉट घेतलो, आनी कितें करतलो, थोड्या दिसांनी तुज्या घरा येतलो, तुका विचारतलो तुजें घर विकपाक आहा काय म्हणून. एक माय आसा जर जाणटी, तिका सांगतलो तूं वच तुज्या चेड्या कडेन खंय भायर UK आसा, दुबय आहा, नाजाल्यार हें घर म्हाका दी, नाजाल्यार घर म्हाका दी, तुका एक फ्लॅट काडून हांव दिता, त्या फ्लॅटान तूं राव सुशेगाद. हे ऑलरेडी गोंयान जावपाक स्टार्ट जाला. सो आयचो जो आमचो हो प्रोग्राम आसा हो अवेरनस प्रोग्राम आसा. अवेरनस म्हणल्यार कितें? जी आमची पावर आसता पळय, जी आमची शक्ती आसता, ही अवेरनस आमकां कळपाक जाय, आमी एज्युकेट जावपाक जाय की आमचे रायट्स कितें, आमच्या गांवांत कितें जाता. आतां फॉर एग्जाम्पल हो आतां पुरीस आसा, ह्या पुरसा कडेन तुमी प्रेयर करता न्हू, करता काय ना? ही प्रेयर तुमी पोटांतल्यान शिकोवन येवंक ना, तुमकां ती शिकयल्या. घरा कडेन शिकयला, चर्चीन वचून तुमी शिकलात, वाचून आयकोन तुमी शिकला देवा कशें पांयां पडपाक जाय,
कशें रोजार करपाक जाय, प्रे कशें करपाक जाय, मिसाक कितें करपाक जाय, हे सगळे ओवर द पिरियड ऑफ टायम आमी शिकला आनी आमी ते करता, बरोबर. पण अजून मेरेन तुमकां केन्ना तरी तुमच्या स्कुलान नाजाल्यार तुमच्या गांवान तुमचो गांव कसो राखपाक जाय शिकयला? शिकोवपाक जाय आसले न्हू. आयज गांव आसा म्हणून आमी तुमकां, तुमी भायर वयता तेन्ना तुमी थियेकार म्हणटा न्हू तुमकां, नाजाल्यार बोडयाकार म्हणटा न्हू. आयडेंटिटी आसा आमची. गांव म्हटल्यार आयडेंटिटी आमची, लँग्वेज आमची कोंकणी जावं आयडेंटिटी. आयज ती आयडेंटिटीच जर ना आमची, आमचो गांवूच ना, बोडयाक ना, बोडयेकारूच ना, थियेकारूच ना, जाल्यार थियेक आनी बोडयाक कितें आहा? तेका अर्थ कांय ना न्हू. आयजूच आमी पळय ते थियेकार, ते शिरसयकार, ते अस्नोडकार म्हणटा न्हू. कित्याक म्हणटा ते गांवा खातीर, ते आयडेंटिटीक लागून. आमचे थोडे कल्चर डिफरंट आसतले, आमचे फंक्शन्स डिफरंट भाशेन जाता आसतले, डिफरंट जाग्यांचे डिफरंट ट्रेडिशन्स आहा ते आमी फॉलो करता. बट वी आर युनायटेड एट वन. आमी गोंयकार म्हणून आमी युनायटेड आसा. आयज थिवेन कितें जाला? थिवेन पयलें म्हटल्यार रॅपीड इन्क्रीज इन कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटी. वयता थंय कन्स्ट्रक्शन, वयता थंय पत्रे मारला, वयता थंय बिल्डिंगा येता, वयता थंय फ्लॅटां येता आनी भायले लोक येवन हे फ्लॅटाक येता. जशें तुमकां सांगले, मिनिमम फ्लॅट आयज थिवे गांवांत जर आमी घेवपाक गेले जाल्यार वी नीड मिनिमम 80 लाख रुपीज, 80 लाख रुपया प्लस गव्हर्मेंटाचो टॅक्स भरीत जाल्यार आमकां परतो 1 कोटी रुपया जाय फ्लॅट घेवपाक. 1 कोटी आयच्या दिसा. ही फ्लॅटाची येता, हे बिल्डिंगा येता, थोड्यांक दिसता ते आमकां येता म्हणून, आमकां न्हू. 1 कोटी आमच्या कडेन ना. जर आसले पासून 1 कोटी जर आसले पासून जाल्यार गोंयांत फ्लॅटाची रेट 1 कोटी जावप म्हणलें कितें? म्हणजे तूं सगळें जोडटलो, भायर वयतलो, कितें करतलो, कमयतलो, सेव्हिंग करतलो, ती सेव्हिंग सगळी तुका ते घराक घालची पडटली. म्हणजे तुज्या बोल्सान, तुज्या लायफान सेव्हिंग काय उरपाचें ना जर ते फ्लॅट घेतले जाल्यार. नेक्स्ट इज द मॅक्झिमम हांगा रेजिडेन्शियल कॉम्प्लेक्स येता. आतां जर आमी 70 प्रोजेक्ट हांगा येता, 70 प्रोजेक्टान आमी मिनिमम 10 फ्लॅटां धरया, 10 फ्लॅटां 10 जाल्यार कितली जाली? 700. तुमच्या भोडयां कितली घरां आहा? भोडयां कितली घरां आसतली अरावंड एप्रोक्सिमेट? कितली? 150? मोर ऑर लेस 150. आणि 700 जर येता जाल्यार कितले वाडे जाले तुमचे? 5 वाडे जाले न्हू न्यू, बरोबर. एका वाड्यार सपोज 100 to 150 घरां आसता. कितली? 100 to 150. 700 जर फ्लॅटां येता थिवेन जाल्यार न्यू 5 वाडे, 5 to 6 न्यू वॉर्ड्स क्रिएट जाले. कितले? 5 to 6 न्यू वॉर्ड्स. इमेजिन करा हें. आमकां कितें दिसता फ्लॅट येयले कितें? आमकां कितें आहा? ते फ्लॅटान येतले, वोटिंग रायट्स घेतले, सगळें करतले. मागीर ते सगळे बिझनस घालतले, स्कुलान तेंची भुरगीं वयतली आमच्या भुरग्यां वांगडा, मागीर तांकां एडमिशन मेळटले, मागीर ते व्हडले जातले, कंपनीन तांकां काम मेळटलें. आमच्या भुरग्यांक मागीर गोंय सोडून भायर वयचें पडटलें कामाक, आपल्या आवय बापायक हांगा दवरून. हें सगळें जावपाचें ऑलरेडी जाता. फुडें आनी इंटेन्शन. सो तेका लागून एक बिल्डींग येवप म्हटल्यार आमच्या एक्झिस्टन्साचे डेंजर वाडटा, थ्रेट वाडटा. आमकां दिसता कितें बिल्डींग येयली म्हाका कितें जालां. आतां धर हे एका घराक जशें तुमकां वदळ सांगलें 10 जाण जर आसले, 15 जाण जर आसले जाल्यार तेका ते 5,000ची जर टँक वयर बसयला उदकाची जाल्यार ते 15 जाणांक पावतली. पूण त्याच घरान जर 25 जाण जाले जाल्यार सगळ्यांचे शेअर ऑफ वॉटर देंवतले काय ना? कमी जातले काय ना? सगळ्यांक कमी उदक मेळटलें, कमी जागो मेळटलो, कमी फ्रीडम मेळटलें, कमी स्पेस जातली, एकामेका वांगडा झगड्यो वाडटले, फ्रिक्शन वाडटले, फायट. आमी आमच्या एक्झिस्टन्साक ते घरान रावपाक लागून बऱ्या बेडरुमान न्हिदपाक, बेडीर न्हिदपाक, पण आनी खंय न्हिदपाक झगड्यो चालू जातले. आनी हेच झगड्यो आयज आमच्या गांवांत, आमच्या गोंयांत, आमच्या वाड्यांनी चालू जाला. सो तेका लागून नेक्स्ट स्लाइड. आतां तेका लागून हे आमी ते दीस पंचायतीन गेल्ले. पंचायतीन वचून आमी आमच्या गांवच्या कपेलाक लागून जे आमी कंप्लेंट्स फायल केले, ते कंप्लेंट्स फायल करून आमी पयले. आतां कंप्लेंट्स फायल कित्याक केले? कित्याक पंचायत इज द फायनल ऑथॉरिटी टू गिव्ह द परमिशन. कितें आसता, गव्हर्मेंट जेन्ना खंयचो बिल्डर कन्स्ट्रक्शन करता तेन्ना तो सगळ्या डिपार्टमेंटांतल्यान एनओसी धाडटा. टीसीपीच्यान हाडटलो, हेल्थांतल्यान हाडटलो, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डांतल्यान, सगळ्या कडल्यान तो हाडटा. आनी मागीर तो लास्ट हाडटा आनी ती फायल कोणाक दिता? पंचायतीक दिता. पंचायत मागीर डिसायड करता. आनी पंचायतीन डिसायड करपाक जाय
की तो प्रोजेक्ट त्या गावात फिजिबल आसा काय ना तो. पंचायत म्हणपाक शकना तो प्रोजेक्ट वयल्यान पास जाला म्हणून आमी गावान हाडला. नो, पंचायतीक आमी निवडून हाडला न्हू, पंचायतीक वॉर्ड मेंबरांक आमी निवडून हाडला न्हू मत मारून. आमी पंचायत कित्याक केला नाल्यार आमी एकूच एमएलएकूच निवडून हाडपाचें, पंचायत इलेक्शन आसपाचेंच नासलें. पंचायत इलेक्शन कित्याक केला, पंचायतीचो रायट आमकां कित्याक दिला. जेन्ना आमी इंडिपेंडन्स जाले, जेन्ना आमकां फ्रीडम मेळ्ळें, आमकां ह्या कॉन्स्टिट्युशनान रायट दिलो की आमच्या गांवांत कितें जावपाक जाय, आमचो गांव कसो आसपाक जाय, आमच्या गांवाचें प्लॅनिंग कितें आसपाक जाय आमी थारोवपाक जाय. आमी म्हटल्यार कोणे, तुमी गांवच्या लोकांनी. हो रायट आसा आमकां. तुमच्या भितर कोण तरी तुमच्या गांवचो जेन्ना प्लॅन जाता, तुमच्या गांवचो आतां एवरी इयर तिवी गांवांत कितें जावपाक जाय म्हणून प्लॅन जाता, ते प्लॅन करपाक तुमचो वॉर्ड मेंबर केन्ना तुमच्या वाड्यार येवन तुमच्या वांगडा मिटींग घेतला, बाबा ह्या फावटी ह्या वर्सा आमकां इतलो इतलो बजेट आहा पंचायतीचो आनी आमी तुमकां विचारता कितें तुमच्या गांवांत जावपाक जाय, वाड्यार तुमकां कितें जाय कितें नाका. हे केन्ना तरी मिटींग जाल्या तुमची इतल्या वर्सांनी गांवांत? ना न्हू. तोच पंच मेंबर इलेक्शन टायमार 10 फावटी तुमच्या घरा मारता, तुमगेर बसता, च्या पिता, हात दवरता, आंटीक पांया पडटलो, अंकलाक घट धरतलो, भुरग्यांक चॉकलेट दितलो आनी मागीर लास्टाक कितें दिता तें सगळ्यांक खबर आहा. येस ऑर नो? पूण जेन्ना गांवचे डिसिजन घेवपाक जाय तेन्ना हे 11 पंच मेंबरूच घेता. वाय? आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान आमकां रायट दिला न्हू, आमकां सगळ्यांक एवरी वोटराक रायट दिला टू पार्टिसिपेट इन द प्लॅनिंग. पूण आमी घेयना तो रायट. तेंची चूक काय ना, ते 11 जाणांची चूक ना, पूण तुमची चूक ना, कित्याक तुमकां हे कोणें सांगूंक ना. सांगलें तुमकां केन्ना कोणें? तुमच्या गांवांत तुमच्या वाड्यार भुरग्यांक कितें जाय कितें नाका तें डिसायड करपाक तुमकां रायट आहा म्हणून केन्ना कोणें सांगला तुमकां येवन? तुमकां फक्त वॉर्ड मेंबर निवडून हाडपाचो, मागीर ही वील डिसायड. ते डिसायड करतले, बॉडी वील डिसायड, सेक्रेटरी वील डिसायड एंड गव्हर्नमेंट वील डिसायड. एब्सोल्युटली रॉंग. ना, तेका लागून आयज ही अवेअरनेस मिटींग, दिस इज नॉट ओन्ली अबाउट आमचे कॉपेल आमकां साल्वार करपाकूच जाय, ते आमी करतलेच. बट दीस अवेअरनेस मिटींग की फुडाराक आमच्या गांवांत जर अशें कितें जाता, आमच्या गांवांत जर फाल्यां मेगा कन्स्ट्रक्शन येता जाल्यार ते ओपोज करपाक आमच्या कडेन एज्युकेशन आसपाक जाय, आमच्या कडेन ती पावर आसपाक जाय, आमकां खबर आसपाक जाय की आमी कशें फायट करतले. तेका लागून हे आमचें प्रेझेंटेशन आसा. नेक्स्ट. हो आतां व्हिडिओ, हो प्रोजेक्ट सर्वे नंबर 302/39A. 39A म्हणून सगळ्यांक खबर आसा कितें बोवाळ जाल्लो तो, पूण हेंच्या सर्वे नंबरानूच 39A आसा. म्हटल्यार तो कितलो पातकी सर्वे नंबर तो पळय. त्या पातकी सर्वे नंबर आतां तो 302/39A. हो कॉपेलाचो व्हिडिओ प्ले करता. जाला प्ले? हो व्हिडिओ कॉपेलाचो आमचो ड्रोन शूट आसा. हो वयल्यान हे पळयता तुमी, हे कॉपेल आनी हो प्रोजेक्ट, आनी कॉपेलाक तेकोन हो आख्खो प्रोजेक्ट येता. आतां हो प्रोजेक्ट इतले कॉपेलाक तेकोन परमिशन एक्चुअली तेका मेळपाक जायना, पूण तेका ते परमिशन दिले. इतलो ब्युटिफूल आमचो गांव, इतलो सामको सोबीत सुंदर हे वाडो, ह्या वाड्याक डिस्ट्रॉय करपाक हो फर्स्ट अटेम्प्ट ह्या पंचायतीन केल्लो आसा, ह्या सरकारान केल्लो आसा. बोथ पंचायत एंड हो बीजेपी सरकार, बोथ आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस डिस्ट्रक्शन. कित्याक कशें तें तुमकां पळयता. नेक्स्ट. आतां हो प्लॅन, हो सायड प्लॅन आसा, हो जो सर्वे नंबर आसा, हो आख्खो वाडो, हो फूल हो वाडो आनी हो रोड, बढिया हेचो आमचो गांवयचो हो रोड, आनी गांवयच्या रोडाचेर हो सर्वे नंबर. हो सर्वे नंबर हेच्या पयलीं तो सेटलमेंट नासलो, तेचो मागीर झोन चेंज करून घेतलो. ओके. 1501 बढियाचे आमचे गांवयचे कॉपेल पावला तुमी न्हू गांवयच्या कॉपेला लागीं. ओके. हे कॉपेल आनी हो तो प्रोजेक्ट. हे कॉपेल मोर दॅन 100 years ओल्ड, 100 yearsच्या वयर जाले ह्या कॉपेलाक, आनी हे कॉपेलाक तेकोन हो प्रोजेक्ट. हे कॉपेल, हो प्रोजेक्ट आनी मोदी हो रोड. ओके. हो पळय, हांगा तुमकां क्लियर कट कळटा. पळयता दिसता न्हू तुमकां? पळय, हे पत्रे मारला ते, आनी हे कॉपेल आनी हो ल्हान रोड. ह्या ल्हान रोडाचेर तेंच्यांनी त्या नांवाचेर फेक डॉक्युमेंट लावन तेंच्यांनी परमिशन दिल्लें आसा. रिएल्टी आनी नेबुला म्हणून कोण आसा पळय भायले, तेंच्यांनी प्रॉपर्टी परचेस केला ते रियल इस्टेट कंपनीन, आनी तो
प्रोजेक्ट थंय घालपाक सोदता 1,500 स्क्वेअर मिटरचो प्रॉपर्टी. हे तेजे 114 हे तेंच्यांनी झोन चेंज केला ती सर्टिफिकेट. ओके, हो सायट मॅप. आता हो पळय, हो जो प्लॅन आसा, हो प्लॅन आख्खो प्लॅन त्या बिल्डिंगाचो प्लॅन. तेजो हे जे आसा फाटलो पार्ट म्हणजे हे कपेल आसा, हांगा कपेल आसा, हो रोड. हांगा पयलीं एक विला येतलो, लक्झरी विला येतलो, म्हणजे तेची रेटूच आसलेली 10-15 कोटी, 10 CR पूण मिनिमम, 10 crore मिनिमम. आणि हे येता ही बिल्डिंग, 4 माळ्याची बिल्डिंग येता. थंय 48 फ्लॅट्स येता. कितले? 48. म्हणजे त्या वाड्याचेर 50 घरां ना, पूण एकाच जाग्याचेर 50 घरां येता. म्हणजे ते गोंयकारांकून भायले लोक हांगा येतले पळय ते चड आसतले आणि त्यांचे पॉप्युलेशन, त्यांची पावर, त्यांचे सगळे गोंयकारांकून चड आसतले आणि वन शॉट आमकां डिस्प्लेस जातले. आमचे गोंयकार थंयच्यान डिस्प्लेस जातले. ओके पळय, हे बिल्डिंगेन त्यांचो सायट प्लॅन, अशी व्हडली बिल्डिंग येतली आणि ह्या बिल्डिंगेन ते भायले लोक येवन रावपाचे आसा. आणि ह्या बिल्डिंगेन जे फ्लॅटाची रेट आसतली मिनिमम 2 कोटी तरी आसतली. बिकॉज फूल फील्ड व्यू आसा, ऑब्स्ट्रक्शन कांयच ना. ते दिल्लीकार भायल्यान येतात, भायले लोक येतात, तांकां पीस जाय, तांकां आमचे गोंयचे एनवायरमेंट पळोवपाक जाय, फील करपाक जाय. ते फील करपाक ते आमच्या गांवची आणि आमच्या गोंयची पाट घालतात. पळय, हो आतां तुमी व्हिडिओ पळयता, मुद्दम हो व्हिडिओ पळया कसो कितें तो. ते कोणूच हे आमचे कपेल, हे कपेलाक तेकोन हो प्रोजेक्ट येता. आख्खे पोखरून दवरला पळय, दिसता न्हू तुमकां? तुमी सांगा, असलो प्रोजेक्ट, येदो व्हडलो प्रोजेक्ट त्या गांवान आनी कपेला लागीं हाडपाचो काय ना. पंचायतीन तेका परमिशन बोन स्टॉप करपाचें आसलें की ना? जेन्ना तेका पंचायतीक फायल येयली बाबा म्हाका हें कन्स्ट्रक्शन करपाक जाय, तेन्ना पंचायतीन तें स्टॉप करपाक जाल्लें. बट पंचायत तें स्टॉप करिना. रिजन कितें? आयज हे बिल्डर लॉबी आसा, दे आर द बिगस्ट पॉलिटिकल फंडर्स. पॉलिटिकल पार्ट्यांक जर कोण मॅक्झिमम फंड करता जाल्यार हे बिल्डर लॉबी. हे भायल्यान दिल्लीकार स्पेशली येता पळय, दिल्लीची बिल्डर लॉबी आसा पळय, हे भायले बिल्डर लॉबी ते फंड करतात. ते पंचायत म्हटल्यार तेंचे आतां तेंचे प्रायव्हेट ऑफिस जाल्ल्या. म्हणजे पंचायत आमकां 100 फावटी मारपाक लायतली कितें डॉक्युमेंट जाय जाल्यार. लायता तुमकां मारपाक? तुमच्या घरांतलें कितें काम आसल्यार 100 फावटी मारचें पडटा, पांयां पडचें पडटा न्हू. एका फोन मार, तेका फोन मार, तेंकां फोन मारपाची गरज ना. सुटकेस दवर, सर्टिफिकेट व्हर, लायसन व्हर. आणि तेच काम हांगा जाल्लें आसा. हांगाय सुटकेसी घेतलेले आसा, हांगाय सेटिंग जाल्लें आसा. म्हणून हे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स तेंच्यान तेका दिल्लें आसा. आता हो फोटो आसा, तेजेर आमी तो प्लॅन ओवरलॅप केला. हे कपेल आमचे. ओके, आणि हो प्लॅन उदक दाखयल्लो तो. हो प्लॅनाचेर हांगा कितें दाखयला तेंच्यांनी? एक्झिस्टिंग 6 मीटर वायड रोड. आता जो रस्तो तुमकां उदक फोटोवान दाखयलो तो दिसता तुमकां 6 मीटर आहा म्हणून? ना जाल्यार तेंच्यांनी प्लॅनार कितें दाखयला आनी हो प्लॅन पंचायतीक येयला. 6 मीटरचो रस्तो थंय एक्झिस्टिंग आसा म्हणून तेंच्यांनी प्लॅनाचेर तेंच्यान तो दाखयलो. आणि प्रोपोज रोड कितलो आसा? 10 मीटर. कितलो? 10 मीटर. आता म्हाका सांगा, 10 मीटर सपोज हांगा रोड जालो, हे कपेल उरतले? 6 मीटर पासून जालो कपेल उरतले? आणि तेंच्यांनी एक्झिस्टिंग म्हणून दाखयला प्लॅनार. कितें एक्झिस्ट करता म्हणून 6 मीटर रोड. आणि ह्या पंचायतीन काडला तांकां परमिशन दिला. जेन्ना हो प्लॅन पंचायती कडेन पावलो, 6 मीटर रोड एक्झिस्टिंग आसा म्हणून कळ्ळें, तेन्नाच पंचायतीन सगळ्यांक एक्टिवेट करपाक जाय आसलें, पंचायतीची बॉडी मिटींग घेवपाक जाय आसली आणि हे जे एप्लिकेशन येयला ते रिजेक्ट करपाक जाय आसलें. येस ऑर नो? पूण तेंच्यान तें करूंक ना. कित्याक फाल्यां हांकां पॉलिटिकल फंडींग जातलें, इलेक्शन लागीं पावलां, इलेक्शनाक हेच मागीर फंड करून आमकां टोर्नामेंट करतले, मागीर आमकां नरकासूर करतले, मागीर आमकां पिकनिकेक व्हरतले, मागीर आमकां पार्ट्यो करतले, मागीर चिकन, बियर, वॉटेवर कितें आहा तें सगळें आमकां ह्यांच्या कडल्यान फंडींग करून आमकां पावयतले आनी आमचो गांव काबार करतले. आनी आमी कितें म्हणटले, आवय बाईन आमकां टोर्नामेंट केलो, बाईन आमकां हें दिलें, बाईन आमकां क्रिसमसाक तें दिलें, बाईन आमकां दिवाळेक आनी कितें दिलें, हे चवथीक आमकां आनी कितें दिलें, हें म्हणून आमी बाई करून आमचो जीव काबार करतले. आनी बाई सुशागाद आपलो बोंगले बांदून गाडयो घेवन सुशागाद रावतलो, फुडल्या इलेक्शनाक परतो निवडून येतलो
आनी परतो आमच्या गांवची पाट घालतलो. सो हे जे कितें चल्लां हेका A to Z जे पंच मेंबर आयज इलेक्ट जाला हे एकाय पंच मेंबरान हेका ऑब्जेक्शन हाडूंक ना. एकटे बसून पंच मेंबरान ऑब्जेक्ट जेका थिवेचो मोग आसलो आनी मोग आसा तेणे ह्या प्रोजेक्टाक कपेला सायडीक जे 100 years ओल्ड कपेल आसा त्याच्या ह्या प्रोजेक्टाक ऑब्जेक्शन हाडपाचें आसलें बॉडी मिटिंगेक. येस ऑर नो हाडपाचें आसलें की ना, पूण तेंच्यांनी हाडूंक ना. आनी हो इश्यू घेवन आमकां हांगा येवचें पडपाक जाय नासलें. जे इलेक्टेड जावन आसा जेंका पगार मेळटा जेंका आमी निवडून हाडला ते हांगा येवपाक जाय आसलें. लोकांक सांगपाक जाय आसलें असलो प्रोजेक्ट येता आमी बंद करया, सरकाराक शिटकावणी दिवया की असल्या प्रोजेक्टाक तुम्ही आमच्या फुडें गांवांत ह्या फुडें परमिशन दिवं नाका म्हणून. केलें तेंच्यांनी हे ना. ते कित्याक करिना ते तुमकां सांगलेलें आसा. बिकॉज ऑफ पॉलिटिकल फंडिंग. आयज पयशे करपाक खूब इजी. हे बिल्डर रावल्यात दिल्लीकार पयशे ओतपाक गोंयकारांक. तांकां कितें दिसता आमकां सामकें आमी हे कशें सुणे कशें पाव उडयतले आनी आमी खातले आनी आयज थोडे खायत आसा म्हणून तेंचे वाडलेले आसा. पंचायतीन जर तूं पळयत आमचे गोंयकार कमी आनी भायले लोक त्याच्या कॅबिनान चड बसता. केन्नाय वचा तुम्ही पळय लालाकी बस्तीतले आसतले आनी खंयचे बिल्डर लॉबी आसतले व्हडले व्हडले मास्कोटा घालून येतात, दिल्लीच्यान येतात व्हडले व्हडले गाडयो घेवन. कित्याक येता तेंकां हांगा आपली कामां करून घेवपाक जाय आनी आमचो गांव विकतो घेवपाक जाय, परचेस करपाक जाय आमकां गोंयकारांक. ही परमिशन हे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिला तेका 5th of May 2025. 5th of May 2025 ह्या दिसा पंचायतीन हे व्हडले कन्स्ट्रक्शन लायसन्स ह्या प्रोजेक्टाक दिला. आता हे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दितना एक्चुअली कितें आसता, हे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स जेन्ना दिता तेन्ना फायल येता तेन्ना कितें आसता, पंचायतीन कितें करप आसता, पंचायतीन सायट इन्स्पेक्शन करपाक जाय. सायट इन्स्पेक्शन म्हणजे आता सपोज हे घर आसा हांगा बिल्डिंग बांदपाक जाय, हांगा ओनर म्हणटा आपणाक बिल्डिंग बांदपाक जाय. आता ती बिल्डिंग बांदलो सपोज आमी 2-3 माळ्याची बिल्डिंग बांदता थंय 10 फ्लॅटां बांदता. 10 फ्लॅटां जर आमी बांदता जाल्यार आमकां 6 मीटर रोड मिनिमम जाय. रोड आसा, पार्किंग आसा, कितें आसा हे चॅक कोणे करपाक जाय, पंचायतीच्या वॉर्ड मेंबरांनी सरपंचान सेक्रेटरीन घेवन चॅक करपाक जाय आनी पळोवपाक जाय. मागीर आमकां परमिशन दिवपाचें काय रिजेक्ट करपाक तेंच्या हातीन आसता. हो प्रोजेक्टाक कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दितना ह्या पंचायतीन सायट इन्स्पेक्शन पासून करूंक ना. ऑफिसान बसून ते एसी कॅबिनान बसून त्या सरपंचान आनी सेक्रेटरीन काढला आनी परमिशन दिला. सायटीर वचोंक पासून ना. बाबा हो प्रोजेक्ट येयल्यार आमचे कपेल उरतले काय ना. थंय डिगिंग जेन्ना करता, ब्रेकर जेन्ना लायता, ते ब्रेकर लायतना तेन्ना ते कपेल मातयेचे, हेचे वॉल्स आहा ते मातयेचे पयलींचे, ते वॉल्स बाबा डॅमेज जातले, तेका क्रॅक येतलो, तेका आनी कितें जातले, स्ट्रक्चरल मागीर प्रॉब्लेम जातलो. हे चेक करपाचे काम ते सरपंचाचे आसले, त्या पंचायतीचे आसले, पूण तेंच्यान ते करूंक ना. आनी आयज थंय जेन्ना डिगिंग करता आमी सद्या काम बंद दवरलेलें आहा. पूण ते जर डिगिंग आनी जाल्लें जाल्यार 100% आमच्या कपेलाच्या वोंटींग आमचे जे वॉल्स आहा मातयेचे तेका 100% थंयसर कितें ना कितें स्ट्रक्चरल डॅमेज जावपाची काय ना. इतले तेकोन जेन्ना तूं ब्रेक करता तेन्ना हालता न्हू, व्हायब्रेशन जाता न्हू, आनी ते व्हायब्रेशन ते वोंटी 100 years ओल्ड, कितें जावपाक शकता. फाल्यां एक हें जाल्लें मागीर एक तेंचो हेंचो बिल्डरांचो आनी ह्या पंचायतीचो प्लॅनिंग कितें आसता तुमकां सांगता हांव. जे आजगांव शिवोले बीन करता ते तेंकां कितें दिसता, फाल्यां कपेलाक क्रॅक गेलो तर वोंटीक क्रॅक गेलो, तो बिल्डर कितें सांगतलो, हांव तुमकां न्यू कपेल बांदून दिता, मातशें फुडें शेत पुरोवया आनी शेतान बरें 10 मीटर रस्तो सोडया आनी बरें कपेल बांदया. थंय जाता तें देव न्हू तो इतली वर्सां 100 वर्सां आमी वचोन थंय प्रेयर केला, रोजार केला, मीस केला. आमचे सगळ्यांचे फिलिंग्स थंय आसा, आमचो सगळ्यांचो फेथ त्या जाग्याचेर आसा. ते देवाचेर आमची एरिया आसा, तो जागो आसा, तो कॉन्सिक्रेटेड जाल्लो आसा. थंय पावर आसा, डिवायन पावर आसा, स्पिरिच्युअल पावर आसा. म्हणून आमी चर्चीन वयता, देवळान वयता, त्या खुर्सा कडेन वयता. कित्याक वयता, कित्याक त्या जाग्याचेर ती पावर, ती पॉझिटिव्ह एनर्जी क्रिएट जाल्ली आसता ओवर द इयर्स. बेश्टी ना तूं खुरीस बांद, बेश्टो खुरीस जर बांदलो थंय कांय नासतलें, पूण ओवर द पिरियड ऑफ इयर्स तूं जेन्ना प्रे करता, थंय वचोन विश्वासान वयता, भावार्थान जेन्ना तूं वयता तेन्ना त्या जाग्याचेर ती एनर्जी क्रिएट जाता. ते 100 वर्सां कपेल जर आमी डिस्प्लेस केले, सायडीक बांदले, जाल्यार ती एनर्जी थंय आसतली. कपेल चकचकीत आसतले, बरे लायटी आसतले, टायल्स आसतले, सगळें आसतलें, बट ती एनर्जी आसतली.
आसपाची ना, कित्याक ती क्रिएट केल्या आमी लोकांनी क्रिएट केला. देवान त्या आमचे इतले जाण जे डिवोटीज आसा, जे भक्त आसा, जे थंय वचून प्रे करता, त्यांचे एनर्जीन ते एनर्जायज जाले, ती चार्ज जाले. म्हणून थंय जेन्ना तूं वयता मागता, कपेलान वयता आमी, चर्चीन वयता, देवळान वयता, ज्या जाग्याचेर वयता आमी मागता तेन्ना आमच्यो मागण्यो पुराय जाता. कित्याक जाता पुराय? बिकॉज ते पॉझिटिव्ह फ्रिक्वेन्सीज काम करता. आमचे पॉझिटिव्ह फ्रिक्वेन्सी जेन्ना आमी चर्चीन वयतले आनी कपेला कडेन वयतले नाल्यार खुर्सा कडेन वयतले, आमकां ट्रस्ट आसता, आमकां फेथ आसता की आमी ह्या खुर्सा कडेन कितें मागले, ह्या देवा कडेन कितें मागले जाल्यार आमचें काम जातलें म्हणून. आसता काय ना तो फेथ? तो फेथ जेन्ना आमी देवाचेर त्या जाग्याचेर दवरता, तो देव काय आमकां दिसना, बट एक देवाचे आमी रूप पळयता. थंय देव आसा म्हणून आमी चिंतता मनान, आनी तो देव थंय आसता, तो येता देव थंय. तो देव कित्याक येता? कित्याक सगळे भक्त, सगळे डिवोटीज थंय वयता आनी प्रे करता विथ डिवोशन, काळजांतल्यान प्रे करता. मेकॅनिकल नासता थंय. आमी घरा कडेन एक टायम मेकॅनिकल करीत, पूण त्या जाग्यार जेन्ना वयता, स्पिरिच्युअल जाग्याचेर जेन्ना वयता, रिलिजियस प्लेस जेन्ना वयता, तेन्ना आमी काळजांतल्यान प्रे करता. येस ऑर नो? सारकें न्हू? सो आमकां ते आमचे कपेल हांगल्यान शिफ्ट जाल्ले नाका. ते कपेलाक, ते कपेल आसा, आमच्या जाणट्यांनी बांदला, ते कपेल तशेंच उरपाक जाय फॉर नेक्स्ट जनरेशन. त्याच जाग्यार उरपाक जाय, ती एनर्जी त्याच जाग्यार उरपाक जाय. कित्याक आमचे कितें मागणी आसा जर थंय जाता, कंप्लीट जाता, ते त्याच जाग्यार जातले. ते डिस्प्लेस करून भितर ती प्युरिटी उरपाची ना. ते मॉडर्नायज जातले, बट ते प्युरिटी वोंट रिमेन. ती प्युरिटी आसपाची ना. सो तेका लागून हेंच्यांनी पयलीं ते सायड इन्स्पेक्शन करपाक जाय आसले, जे सायड इन्स्पेक्शन तेंच्यांनी करूंक ना. मागीर तांकां एनओसीज मेळ्ळे, कोलवाळच्या पंचायतीतून हेल्थ एनओसी तांकां मेळ्ळे. मागीर तेंच्यांनी हे स्टेटमेंट काडला, म्हणजे कितली एरिया तेंची आसतली, बिल्डअप कितलो आसतलो, एवरी फ्लॅटाची कितें एरिया आसतली, हे सगळे टेक्निकल पॉयंट्स तेंच्यांनी घातला. आनी हांगा इम्पॉर्टंट तेंच्यांनी बरयला पार्किंग रिक्वायर्ड कितली 38 आनी पार्किंग प्रोवायडेड 40, म्हणजे 40 कार्स. त्या वाड्यार 40 गाडयो ना. आख्या वाड्यार गांवच्या 40 गाडयो ना, पूण हांगा 40 गाडयांक पार्किंग तेंच्यान दवरला. 40 कार्स. जे तुमच्या भोडयान जितले गाडयो आहा पळय तितले एका फ्लॅटार आसतले, एका बिल्डिंगान. आनी ते गाडयो मागीर आमकां दादागिरी करतले. फाल्यां तेंचे सिंगल गाडयो तितले आसतले, मागीर तेंचे 2 गाडयो आसतले, कोणाची 3 गाडयो आसतले. मागीर ते कितें करतले? दे वील ऑक्युपाय द स्पेस जी कपेला फुडल्यान आसा ती. कपेला फुडल्यान बरो जागो आसा, दाखय फोटो दाखयतो. कपेला फुडल्यान हांगा फूल जागो आसा, ज्या जाग्याचेर लोक बसतात, सेलिब्रेट करता, फेस्ट करता. जाल्यार ह्या जाग्याचेर फाल्यां ते म्हणटले हांगातल्यान दादागिरी करून हांगा गाडयो पार्किंग करतले. कोण वयतलो सद्दां जोगाडपाक? एवरी डे कोण वयतलो? वचपाक जाता? पॉसिबल आहा? बाबा तुजी गाडी काढ, तुम्हारा गाडी निकालो, ये हमारे चॅपल का जगह है. वयतलो कोण एवरी डे? फाल्यां तो कोणाक फोन करतलो? पुलिसांक फोन करतलो. पुलीस कोणा वाटेन काम करतले? गोंयकारा वाटेन का त्याच्या वाटेन? मागीर ते गाडयोय उरले थंय, सगळे उरले. फाल्यां जेन्ना फेस्ट जालें आनी कितें, मागीर तुजें फ्रिक्शन चालू. जशें तुमकां घराची स्टोरी सांगली, 25 जाण जाल्या उपरांत जे फ्रिक्शन जातले पळय, ते सेम फ्रिक्शन वील हॅपन हियर. सेम फ्रिक्शन ह्या गांवांत जातलें. तेका लागून आमकां ह्या कपेला सायडीक आनी ह्या गांवांत हो प्रोजेक्ट नाका. हे टेक्निकल क्लियरन्स म्हणजे जो आयज तुम्ही जाणा बीजेपी सरकाराचो जो विश्वजीत राणे आसा, जो बसोन तेजे ऑफिसर काडटा आनी परमिशन दिता. सांद्रेचो आमचो आमदार विरेश बोरकर, तुम्ही पयला हंगर स्ट्रायकाक बसलोलो. कित्याक बसलोलो? असली परमिशनां दिता आमच्या गांवांत. आनी तेणी काडला आनी हे 21 मार्चाक दिला. आनी तेंच्यान टेक्निकल क्लियरन्स केन्ना दिला? 5 मे. 2 म्हयन्यान तेंच्यांनी परमिशन दिली. तेच्या पयलीं टेक्निकल क्लियरन्स दिता. तेंच्यान टेक्निकल क्लियरन्स जेन्ना दिता तेन्ना त्याचे जे इंजिनियर्स असतात, त्याचो डेप्युटी टाउन प्लॅनर जो असता, त्याने येऊन चेक करपाक जाय ग्राउंडाचेर हो प्लॅन दिला बिल्डरान तो सारको आसा काय ना, 6 मिटरचो रस्तो आसा काय ना, 10 मिटरचो प्रपोज केला, तो प्रपोज केलो जाल्यार बाबा लोकांची घरां वयतली, कपेलां वयतली, कितें वयतले पळोवपाक जाय. ते पळय नासतना हे बीजेपीचो सरकार हो टाउन विश्वजीत राणे तेचे टाउन प्लॅनर आसा, डेप्युटी टाउन प्लॅनर आसा, इंजिनियर्स आसा, ते सगळे काडटा आनी ऑफिसान बसून हांगा परमिशनां दिता. हे टेक्निकल क्लियरन्स तेंच्यांनी हांगा दिल्ल्या, जे तेंच्यांनी बिगस्ट फ्रॉड केल्ले आसा. आतां पळय हांगा तांकां विचारता, तेंच्यांनी हे फॉर्म आसता, हे फॉर्म भरचे पडटा बिल्डराक.
तांकां विचारले रस्तो आसा काय म्हणून एक क्वेश्चन असता हांगा रस्तो आसा काय म्हणून तेंच्यांनी घातला येस कितलो आसा 10 मीटर म्हणून व्हडली फोटिंगपणां हांगा आसा 10 मीटर रस्तो आसा म्हणून दाखयला कित्याक दाखयला रिजनल प्लॅनाचेर 10 मीटर रोड प्रोपोज केल्लो आसा एक्झिस्ट ना प्रोपोज्ड आसा आनी प्रोपोज रोड तेंच्यांनी 10 मीटर हांगा 10 मीटर रोड आसा म्हणून तेंच्यांनी सांगलेले आसा हे तेंचे फ्लॅटांचे एरिया कितले कितले एका सकयल 426 मागीर बेजमेंट फ्लोर 900 स्क्वेअर मिटर एव्हरी फ्लोराचेर 500 स्क्वेअर मिटराचेर तेंची एरिया आसा आनी तेचेर ते फ्लॅटां येतली 5-5 अशी फ्लॅट करून 40 फ्लॅटां येतली हे एक जजमेंट आसा हे जजमेंट कितें हांव म्हणटा पंचायत आनी बिल्डर हे जेन्ना फ्रिक्शन जाता नाल्यार तेंच्या भितर जेन्ना हे जाता तेन्ना एक्चुअली तुका कमिशनाक येयल्या उपरांत एप्लिकेशन येयल्या उपरांत पंचायतीन कंपल्सरी सायट इन्स्पेक्शन करपाक जाय कंपल्सरी सायट इन्स्पेक्शन करपाक जाय आनी मागीर डिसायड करपाक जाय की थंय अप्रुवल दिवपाचें काय ना पंचायतीक फूल रायट आसा ते रिजेक्ट करपाचें काय अप्रूव करपाचें हे जजमेंट आसा हायकोर्टाचें आमी सांगना हे कोर्ट सांगता हे कायदो सांगता तशेंच आनी एक ऑर्डर आसा हांगा हो एक प्रोजेक्ट आसलो हो प्रोजेक्ट आमचोच रोहन कलंगूटकर म्हणून आसा निल्लाचो तेणे असोच 4 माळ्याचो बिल्डींग येतालो आनी बांदलेली ती 6 मिटरचो रस्तो नासलो तो आमी प्रोजेक्ट ते गांवांत 4 माळ्याची बिल्डींग जाता ती बिल्डींग बंद उडयल्ली स्टॉप कितले ऑफर येयले आमकां 80 लाख 1 कोटी 120 150 पावणी वाडत आहा तिची क्रोर दिवपाक रेडी आहा तो आमकां कंप्लेंट फाटी घे म्हणून कंप्लेंट फाटी घे आपूण बिल्डींग बांदता तुमचे कितें आहा ते तुमी सेटल करा घ्या आतां ते 1.5 कोटी जर आमी घेतलेले जाल्यार आमकां तुमकां खूब कितें दिवपाक जाता वेलंकनी व्हरपाक जाता पार्टेक व्हरपाक जाता काणकोण पिकनिकेक व्हरपाक जाता टोर्नामेंट करपाक जाता म्युजिकल फेस्टिवल करपाक जाता ते करया ते जाय आ पूण आमी तेच घेवन वोट मारता न्हू आमी कितें चिंतता तो खंयच्यान हाडून दिता म्हणून कोण आपल्या बॉल्सांतले आनी आपल्या अकाउंटांतले हाडून तुमकां दिना केन्ना पयला पंच मेंबराचो नाजाल्यार MLAचो अकाउंट देंवता म्हणून तेंचे बँक बॅलन्स वाडत रावता कित्याक वाडटा कित्याक हे सपोर्ट करपाक तेंचे न्यू भाव आनी भयणे म्हणटा तशे ते येयल्ले आसा आनी ते तांकां फंडिंग करता ओके सो आमी अशे कितलेशे प्रोजेक्टांचेर आमी कंप्लेंट्स घातलेले आसा आमचे कोर्टान केसी चालू आसा DOPन पंचायती डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन चालू आसा मामलेदारान चालू आसा हे कित्याक आमी घातला आनी आमकां सगळ्या कडल्यान आमकां ऑफर्स येता तुमी घ्या पयशे ओगी राव तुमकां कितें पडला गांवचे तें करपाक आमी हांगा येवंक ना आमचो देव आमकां पळयता हो देव आमच्या वांगडा आसा हो देवाचो आशिर्वाद आमच्या कडेन आसा सो ते देवाच्या आशिर्वादान आमी चलता तो देव आमकां राखतलो ते देवानूच आमच्या तकलेन घातला बाबा तुमी गांव राखपाक लोकां वांगडा रावपाक तुमी फुडें सरा आनी तेंच काम आमी फुडें व्हरता तुमचे पयशे घेवन आमी सुखी उरपाचे ना हॅपी उरपाचे ना आयज आमी सुशेगाद न्हिदता पीसफूल न्हीद तरी मेळटा आमी फाल्यां तुमचे चोरून आमकां कांय मेळपाचें ना पयशे मेळटले बंगलो बांदतले आमी बट पीस नासतलो आयज कितलेशे पळय व्हडले बंगले आसता पूण घरांत पीस नासता आमच्या गांवांत सुशेगाद लोकांची व्हड घरां आसतलीं बट देर इज अ पीस हॅपी आहा लोक सुशेगाद आहा आमी गोंयकार सुशेगाद डजंट मीन की आमी काम करपाक फाटीं आमी कामूय करता बट वी आर कंटेंट आमच्या लायफान आमी कंटेंट आसा आमकां कोणाक चोरपाक नागोवपाक खोटींगपणां करपाक आमकां नाका आमी सुशेगाद आसता बरें आसता एकामेकाक रावन मेळोन मिसोन आमी रावता दॅट इज ती आमची हेरिटेज ती आमचे रिचनस ते बट आमी ते दवरपाक जाय प्रोटेक्ट करपाक जाय आतां हे सगळे प्रोजेक्ट आनीकूय लिस्ट आसा हे सगळे प्रोजेक्ट थिवेन येता ही प्रोजेक्ट जे आसा पळय हे सगळे थिवेन प्रोजेक्ट येता ह्या इतल्या सर्वे नंबरांचेर You have the list. येयला ते सेपरेट. सो इमेजिन करा आमची थिवेचेर कितें अटॅक जावपाचो. जो अटॅक आजगांवचेर जाला, जो अटॅक शिवोलचेर जाला, जो अटॅक मोयड्याचेर जाला, तोच अटॅक आता आमच्या थिवेचेर जावपाचो. बिकॉज म्हापसाक तेकोन जर खंयचो गांव आसा जाल्यार दॅट इज थिवी. 5 मिनटान म्हापसा पावलो. 5 मिनटान 10 मिनटान सामको म्हापसा आमी पावले.
हे प्रोजेक्ट ह्या पंचायतीन बसून पळय नासतना रस्तो नासतना पास कर. ती मागीर कोणाची पंचायत आसूं, ती बीजेपीची आसूं, ती इंडिपेंडंट आसूं ना दुसऱ्या कोणाची आसूं, कोणाची पंचायत आसूं, ते बसतात सगळ्यांनी तेच काम करतात. जे काम बीजेपी करता तेच काम ते करतात. जाल्यार वॉट इज द डिफरन्स कितें तुमच्या भितर? ते पाड घालता, तुम्ही पाड घालता न्हू. आयज तुम्ही हे प्रोजेक्ट येता म्हणून तुम्ही गांवांक सांगपाक जाय आसले, सरकाराक शिटकावणी दिवपाक जाय, बाबा इतले प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत नाका, पुरो आमचो गांव काबार जातलो. आमची शेतां उरचे ना, आमचे डोंगर उरपाचे ना, आमच्या भुरग्यांक फुडें जागो उरपाचो ना, आमच्या गांवांत दादागिरी जातली, क्रायम रेट्स वाडटले, फाल्यां तुम्ही ड्रग्स प्रॉस्टिट्यूशन सगळे आमच्या गांवांत चालू करतले, एक्सिडंट्स वाडटले. गार्बेज पयला हे साधे गार्बेज आसा त्यांच्याकडे ट्रीट जायना, आनी हेंचे गार्बेज आनी कोण ट्रीट करतलो? हे सगळे ह्या पंचायतीन पळोवपाक जाय आसले, पूण कांय पडलेलें ना. ताका फोणान पडो म्हणटा लोक. ते इलेक्शन टायमार आमी एक म्हयनो ताका पार्टी करपाक दिता लोकांक, लोक सगळे विचारतले आनी लोक विचारताय बी. त्या टायमार आमी खंयच्या हेतून आसता, इल्युजनान पळय आमकांच खबर नासता. आमकां एक डिफरंट वर्ल्ड दिसता, ते डिफरंट वर्ल्ड क्रिएट करता. सामके हॅपी गो लकी, फूल पार्टी ब्लास्ट. ह्या बारान वच थंय बील कर, त्या रेस्टॉरंटार वच थंय बील कर, आनी कितें जाय टोर्नामेंट जाय ते मेळटा तुका एक म्हयन्यान. आनी आमी सगळे विचारता त्या टायमार, सगळे विचारता. मागीर आमचें वोटींग कितें? आज तो आमचो घरचो, तो आमचो, तेणी म्हाजें रेशन कार्ड केल्लें तेन्ना, तेणे म्हाजें सर्टिफिकेट केल्लें. अरे बाबा ते कामूच तेजें. तुझे रेशन कार्ड केले ना, तुझे ते सर्टिफिकेट केले, उपकार करूंक ना तुझे. तो निवडून येयला तेच करपाक, ताका निवडून हाडला तेच काम करपाक. तुम्ही अशें धरून नाका तुमचेर उपकार केला कोणे म्हणून. उपकार कोण करिना, आमी तुमचेर हांगा उपकार करूंक येवंक ना. आमच्या मनाक दिसले तुमकां समजोवपाचे, आमी तुमकां समजयता. तुम्ही आमकां आफोवंक ना हांगा, आमी येयला, हय काय ना? सो आमी तुमचेर उपकार करिना. सो कोणी तुमकां हेल्प करपाक असो येता पळय, आता स्पेशली पॉलिटिशियन, हय चिंतना काही तुमचेर उपकार करता म्हणून. तो कितें तरी चिंतून येयला, बाबा म्हाका फाल्यां वोट जाय पडटले, आनी कितें जाय पडटले. सगळ्यांचे कितें ना कितें इंटेन्शन आसता. सो तुम्ही वोटर आसा, तुम्ही सुप्रीम आसा म्हणून पॉलिटिशियन तुमच्या दारार येता न्हू इलेक्शन टायमार. तुम्ही त्यांच्या दारार वचना. तो तुमच्या दारार कित्याक येता? बिकॉज तुम्ही सुप्रीम, तुमचे वोट म्हणून तो आसा. तुमचे वोट ना जाल्यार पॉलिटिशियन ना. सारखे करेक्ट? असो तुमकां, तुम्ही पॉवरफुल आसा, आमी पॉवरफुल आसा. लोकल जे आसा पळय, सामान्य कॉमन मॅन आसा पळय, तो पॉवरफुल आसा. तो पावर आमकां खबर ना. आमकां ती पावर कोणें दाखोवंक ना. बाबा ही पावर आमकां आसा, इतले पॉवरफुल आमी आसा आनी आमी ती पावर यूज करपाक जाय म्हणून. ओके, सो हे प्रोजेक्ट तुमकां मुद्दाम दाखयता आनी हेका लागून आमी वाड्यावाड्याचेर मिटींग घेवपाची चिंतला. कित्याक लोकांक कळपाक जाय थिवे नायत कितें येवपाचें आसा आनी कितें येयला तें दाखयता तुमकां. आता आमी हांगा आसात, हे आमचे भडया, हे सगळो आख्खो ऑरेंज दिसता पळय, हो आमचो सेटलमेंट. हो एका सेटलमेंट म्हणजे हांगाच आमी कन्स्ट्रक्शन करपाक शकता. हो आमी मॅग्निफाय केला. आमी हांगा आसा सध्या लोकेशनाचेर आसा. आनी हो आख्खो प्लॅन, हे तुमची शेतां सगळी, ही सायडीचे ऑर्चर्ड लँड शेतां सगळे आसा, हे तुमचे मानशो बिनशो हे सगळे ह्या प्लॅनाचेर दिसता. तर तसोच प्लॅन तुमकां फुडलो दाखयता. थिवे आमचे कितें जावपा, हे आमचे भडया. गुगल अर्थ इमेज जर पळयत जाल्यार हे आमचे भडया, हे फूल ब्युटिफूल हो गांव. पूण हो गांव जर आमी राखला म्हणून तो ब्युटिफूल उरला. जर आमी तो राखना, जर आमी तो प्रोटेक्ट करना जाल्यार हांगाय कन्स्ट्रक्शनां येतली, हांगाय दिल्लीकार येतले आनी ते सुशागाद मानशो आनी आमचे पोय आनी शेतां पळय उरतले आनी आमी आमच्या गांवांतल्यान डिस्प्लेस जातले. ओके, आता बिगस्ट पार्ट इज हो आता आमचो थिवेचो प्लॅन. हो कांसा बोर्डार, हे लोकेशन आहा पळय कांसा बोर्डाचेर. ओके, आनी हे आमच्या हो रोड खयला? भोडया येयला. कळ्ळो तुमकां? हे कांसा बोर्डाचे लोकेशन, पिर्ना वयता तो रोड आनी हो कॉलनीन येता आनी हो रोड भोडया येता. तर हो जो मेन रोड आसा, म्हापसाच्यान जो रोड येयला पळय, हो खंय वयता? अस्नोड्या, बरोबर? हो अस्नोड्या रोड वयता. हो कितलो मिटर दाखयला सरकारान? 30 मिटर्स. कितलो? तुम्ही बरोवन दिल्ले सरकाराक आमकां 30 मिटर रोड जाय म्हणून. कोणे खंयच्या भोडयाकारान लेटर केला सरकाराक पंचायतीक 30 मिटर रोड जाय म्हणून? हा, तर कित्याक केला तो हांगा 30 मिटर? कोणाक जाय 30 मिटर रस्तो? कोणाक जाय? तुमकां जाय? पूण प्लॅनार आसा. हो प्लॅन 2011
जाला 2011 30 मिटरचो रस्तो फायनल जाला, प्रपोज जाला. आणि ह्या 30 मीटर रोडाच्या प्रपोज रोडाचेर जितली शॉपां आसा तांकां ऑलरेडी नोटिसीस गेल्ल्या. फ्रॉम माडेल टू अस्नोड्या मेरेन सगळ्यांक नोटिसीस गेल्ल्या तुमची शॉपां इल्लीगल म्हणून. तुमचे कागदपत्रां जी डॉक्युमेंट्स आहा ते घेवन या. आता प्लॅन केन्ना जाला 2011 आणि आमची घरां केन्नाची खूप पयली न्हू. मागीर हॅरेसमेंट कित्याक आमच्या पंचायत कित्याक आमकां नोटिसी काडटा. आमच्या लोकांक नोटिसी काडटा तेंच्यांनी आयज शॉपांक काडला, फाल्यां घरांक काडटले. कोलवाळे पयलीं शॉपांक काडले, काल तेंच्यांनी कोलवाळे घरांक काडपाक चालू केले. थंय कॉपेल आसा केन्नाचे 1901 1901 125 इयर्स जाली कॉपेलाक. आणि ते म्हणटा हे रस्त्यार येता आतां कॉपेल, हे रस्त्यार बांदला. फाल्यां हो रोड जेन्ना व्हडलो दाखयतले तेन्ना हो खुरीस तुमी रस्त्यार बांदला म्हणटले. रस्तो वाडयता म्हणजे ना, रस्त्यार तुमचो क्रॉस येयला म्हणटले, खुरीस रस्त्यार येयला. तशें ते कॉपेल रस्त्यार येयले, लोकांची घरां रस्त्यार येयली. पूण जेन्ना बांदले तेन्ना रस्तो हे व्हडलो नासलो. हो प्लॅन तुमी करूंक नासलो. प्लॅन कित्याक केला? हो प्लॅन केला दिल्लीकारांक हांगा येवन प्रॉपर्टी विकपाक, हॉटेलां घालपाक, मेगा प्रोजेक्ट घालपाक आणि आमचे गांव काबार करपाक. आणि तेका लागून आमचे गोंय हे मेट्रो सिटी करपाचो प्लॅन हे सरकाराचो आसा. फुल्ली अर्बनायज करपाचो प्लॅन आसा. फ्रॉम कोलवाळे टू थिवी. केन्ना जर कोण गेला आसतलो बायकान कारीन कोलवाळच्यान जेन्ना आमी थिवे वयता, मदले वाटेर तो कॅनल बीन आसा पळय, फोट्टी वयल्यान म्हणटा तो, फोट्टेर आयज 2,50,000 स्क्वेअर मिटराचेर प्रोजेक्ट येता. केदो 2,50,000 स्क्वेअर मिटराचेर दिल्लीकाराचो प्रोजेक्ट येता. 40 प्लॉट्स केला, 40 प्लॉट. एक प्लॉट कितलो 4,500 स्क्वेअर मिटराचो, 4,500 स्क्वेअर मिटराचो. आता ते दिल्लीकार जेन्ना थंय फार्म हाऊसीस म्हणून बांदतले, आपले विलाज बांदतले, बंगले बांदतले, तेन्ना तांकां व्हडलो रस्तो जायच पडटलो. ते हॉर्न मारीत पी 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 की करून येवचे ना तुमच्या घरांत थंयच्यान. तांकां रस्तो व्हडलो जाय. तो रस्तो कोण करता? हो सरकार तांकां करून दिता. आनी आमच्या गोंयकारांक नोटिसी धाडटा. तेंची मागीर ब्लड प्रेशर वाडटा, कोणाचो शुगर देंवता, कोणाचें आनी कितें टेन्शन जाता, कोणाक हार्ट बीट फास्ट जाता, कोणाक न्हीद पडना, कोण टॅबलेटी घेवन दिताय, सगळे गजाली जाता. आतां काल जेन्ना आमी गेले, आमी विचारले सरपंचाक आनी सेक्रेटरीक, तुमी धाडटा ते नोटिसी धाडटा, इल्लीगल कित्याक बरयला? तू बरे बाबा इन्स्पेक्शन करता म्हणून, आमकां रस्तो वेचपाक जाय 25 मीटर पळयता, इल्लीगल कित्याक बरयला? घर पयलीं, तुजो प्लॅन मागीर, जाल्यार तो इल्लीगल कशें जालें कर? इतले वर्सां तुम्ही पंचायतीन सगळे तेजो टॅक्स घेता, हे घेता, सगळें जाता, सगळें लिगल आसा, तूं इल्लीगल कशें म्हणटा? ते कपेल कशें इल्लीगल जालें जे 1901 बांदला ते? 100 वर्सां बांदलेलें देवूळ कशें इल्लीगल जाता? ते देवळाचेर तुम्ही लायन कशी ओडली? ते क्रॉसा फाटल्यान तुम्ही लायन कशी ओडली? रोडाची प्रपोज रोड. आणि तशेंच हांगा 30 मिटरचो रस्तो केला. आणि हेका लागून हे आतां लोकांक शॉपांक येयल्ले आसा नोटिसी, हेच नोटिसी आतां सगळे घरांक येवपाचे आसा. 100% सगळ्या घरांक येतले, कित्याक कोर्टान ऑर्डर दिल्ली. आणि हो सरकार वाट पळयता केन्ना गोंयकार आमचो काबार जाता आणि फुडें आमचे गोंय ह्या दिल्लीकारांक विकता. हे पंचायती सुद्धा सेम, ते वाट पळयता केन्ना दिल्लीकार येता, आमकां फंडिंग करता आणि आमी आमचो पोटलो वाडयता, आमचे बंगले वाडयता, आमचे गाडी वाडयता आणि इलेक्शन टायमाचेर लोकांक आयज 2,000 दिताले, फुडल्या इलेक्शनाक 5,000चे एनवेलॉप दिता. हेच चल्लेलें आसा. आता वॉटर शॉर्टेज इम्पॉर्टंट इश्यू, जशें तुमकां सांगले घराचे उदकाचे टाकये सांगले. आता आमच्या थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां उदक जाय कितले 17.67 MLD, 17.67 MLD, 17 लाख लिटर, कितले 17 लाख लिटर उदक जाय. ओके, नॉट 70, 1.7 करोड. आणि आमकां शॉर्टेज कितलो आसा 1.8 MLD, म्हणजे 18 लाख लिटर
18 lakhs लिटर आमकां एका दिसाक थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीन उदकाची शॉर्टेज आसा. हे कोण सांगता? सरकार सांगता. जेन्ना आमी सरकाराक असेंब्लीन आमच्या आमदारान प्रश्न विचारलो, क्वेश्चन केलो की आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी आमच्या गांवांनी कितले उदक कमी आमच्या गोंयांत, जाल्यार थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीनूच आमकां एका दिसाक 18 लाख लिटर उदक शॉर्टेज आहा म्हणून तेंच्यांनी हांगा बरोवन दिले. कितले? 1.88 MLD, 18 लाख लिटर. जर उदक कमी आसा जाल्यार तुम्ही न्यू बिल्डिंगेचे कन्स्ट्रक्शन दितले, तांकां उदक खंयच्यान दितले? कोणाच्या वाट्याचे दितले? स्टोरी सांगल्या तुमकां घराची. कोणाच्या वाट्याचे वयतले? तुमचे वयतले काय ना? तुमची पायपां केन्ना घातल्या? ल्हान आसतली, ते उदक पासून पुश जायनासतले, वयर घरां आले. हा, तांकां न्यू पायपां येतली, व्हडली पायपां येतली, तेंचे अंडरग्राउंड संपान उदक वत वत वतले. कोणाचे? आमच्या वाट्याचे. आम्ही इतली वर्सां गोंयांत रावून, गोंयांत जावन, गोंय राखून आमकां फायदो काय ना? उदकूच नासतले. 18 लाख लिटर जर आमकां एका दिसाक शॉर्टेज आसा आनी तुम्ही 70 आनी बिल्डिंगा हाडटा, तांकां फ्लॅटाक तुम्ही परमिशन दितले, तांकां उदक दितले, जाल्यार आमी उदकाक खंय वयतले? सगळे गांवय आतां आनी एक प्रोजेक्ट येता. गांवयच्या कपेलाच्या वयर 40,000 स्क्वेअर मिटराचेर आनी एक प्रोजेक्ट येता. थंय 50 विलाज येता. 50 विला ऑलरेडी बोरवेल मारला, उदक काडपाक चालू केला. बोरवेल मारल्या बरोबर तुमच्या बांयांक उदक उरतले, बांयो उरतले, वेल उरतले, उदक काबार जाता. म्हणजे फाल्यां तुमकां टँकराच्या उदकाचेर डिपेंड रावचें पडटलें. टँकराक फोन मार, पंचाक फोन मार, सरपंच मागीर तुका सांगता तशें. सरपंचान नाल्यार पंचान टँकर धाडलो की तुमकां दिसता हा जावं बाबा, उपकार केले. हय काय ना? म्हणजे तुका पयलीं मारप आनी मागीर येवन मोलाम लावप. मागीर म्हणटा जावं बाबा, मारलो म्हाका पयलीं पूण आतां बरोय करता. सेम काणी हांगा जातली. सरपंच हे धाडप म्हणजे तुम्ही क्लॅप मारतले, वय सरपंचान आमकां, पूण सरपंचान ही पाड घातल्याची इच्छा नाही हे विचारतले तुम्ही, कित्याक पाड पडले ती. तेका लागून तुम्ही अलर्ट रावपाक जाय, विचार करपाक जाय. सो हे आमचे उदकाचे कंडिशन. आता थिवेचे प्रोजेक्ट फक्त पळया तुम्ही, कित्याक तुम्ही खुबशीं जाणां थिवे जाणटी स्पेशली आदी थिवेच्यान जाणटे सोड जे भोंवता डेली ते पासून थिवेच्या वाड्यांनी पावोंक नासतले. आनी सगळ्या वाड्यांनी तुमकां प्रोजेक्ट दाखयता थिवे कितें येयला आनी कितें जालां ते. हे आमची पयली सिमेत्रीक तेकोन हो प्रोजेक्ट येता. आमचो डॉमिनिक अंकल आसा जो झगडटा ह्या प्रोजेक्टाक, तुमी जाणा एवरी टायम. हो प्रोजेक्ट चालू जाला परतो. हांगा रोड आसा 100 मिटरचो, सिमेत्री कडेन रोड आसा 6 मिटर. एक गाडी गेल्यार दुसरी गाडी सुट्टा थंय. हो पळय हो प्रोजेक्ट स्टॉप करपाक जाय काय ना? हो प्रोजेक्ट फाल्यां हे प्रॉब्लेम करतले काय ना आमकां सिमेत्री? स्टॉप करपाक जाय. तो स्टॉप करतले जाल्यार आमकां वांगडा रावपाक जाय. एकटो अंकल झगडचो ना, नॉट पॉसिबल ह्या एजीचेर. तो झगडलो पुरो. आतां आमकां युनायटेडली फायट करची पडटली. एवरी टायम गांवचो कोण येतलो मागीर लोक कितें म्हणटा, अरे ह्या डॉमिनिकाच्याच खड्ड्यार दिला मरे सगळें. हय काय ना? ह्याच्याच खड्ड्यार कित्याक दिला, एकाच कित्याक पडला? सिमेत्रीन तो वयतलो, आमी वयतली. लोक कितें करता, असलें काम करता पळय, ताका लोकांक कितें दिसता, एक तर ताका पयशे मेळटा म्हणून करता, ना तो आपल्या उमेदीक करता म्हणून. ताका गांवचो मोग आसा, गांवांतल्या लोकांचो मोग आसा म्हणून तो फायट करता. आनी ताका आमी सपोर्ट करचो सोडून आमी कितें करता, ताका डिमोटिवेट करता. आमी वांगडा रावना, मागीर तो एकटो पडटा, मागीर तो हेल्पलेस जाता, मागीर तो सोडटा. वाज्या तो म्हणटा, अरे ज्या लोकांक लागून हांव फायट करता तेच लोक जर म्हाका सपोर्ट करीन, हांव कित्याक म्हणून झगडो, कितलो म्हणून झगडो? आतां ताका इतले हेल्थ प्रॉब्लेम आसतना पासून तो झगडप इज नॉट अ स्मॉल थिंग. तुमच्या गांवानूच तुमकां वॉरियर मेळलो आसा, तुमच्या गांवानूच तुमकां एक रेव्होल्युशनरी मेळलो आसा जो तुमचो गांव प्रोटेक्ट करपाक फुडें सरला. पूण ताका आमी तेंको दिवपाक जाय, आमी भायर सरपाक जाय. कित्याक फाल्यां सिमेत्री नाल खंय वयतले आमी? जशें कितल्या गांवांनी मोसुंडे गायब जाला आमचे हिंदूचे, रस्ते ब्लॉक केला, खंय वयतले? आयज आमच्या कोलवाळच्या मोसुंडेक तेकोन एक प्रोजेक्ट येता. ते प्रोजेक्ट फाल्यां ते कितें म्हणटले, तुमच्या मोसुंडेक तुमी उजो घालता, आमकां धुंवर येता, तुमकां मशीन दिता, ते मशीन लायन तुमी गोबर घरान वचा, डोनेट करता म्हणटले. मागीर तेजे सरपंचाचें नांव आसतलें, डोनेटेड बाय बिल्डराचें नांव आसतलें, आनी लोक येतले टाळयो मारतले. हे सगळ्यांक विचार करपाक जाय, चिंतपाक जाय, फुडलें चिंतपाक जाय. आमी प्रेझंट म्हणजे आयचे चिंतपाक जायना. नेक्स्ट 5 years, 10 years, 15 years कितें जातलें आमचें गोंयचें, आमचें गांवचें, हे सगळो विचार करपाक जाय. सो हो एक प्रोजेक्ट आसा, हो वळवणे हे प्रोजेक्ट येतात.
आनी खुबशे प्रोजेक्ट हांव वळोवणे मागीर हे दानवा तुम्ही पळयला हे सगळे प्रोजेक्ट हांगा पावल्ले आसा हे बिलां व्हडले व्हडले 10 कोटीचे 7 कोटीचे 5 कोटीचे बिलां हांगा दानवा सगळे जाल्ले आहा हो माडेलान हे सगळे प्रोजेक्ट न्यू जातात बिल्डिंगा ओके आमच्या कांसा हे प्रोजेक्ट ओके कोफे हे प्रोजेक्ट असे कितलेशेच प्रोजेक्ट आमच्या गांवांनी जाता आता हे स्टॉप करतले जाल्यार आमकां युनायट रावपाक जाय फायट करपाक जाय तशी 39A ची जी फायट आसली तुम्ही पळयला 39A जे आता जो आमचो आमदार अनशनाक बसलो हंगर स्ट्रायकाक बसलो 6 डेज कित्याक बसलो त्याच्या गांवांत जे डोंगर असले ते सेटलमेंट केल्ले 39A म्हटले कितें आता हे तुमचे शेत आसा जर फुडले 39A सेक्शन कितें पावर दिता तुका तुझे शेत आसा ते कन्वर्ट कर आनी तूं बिल्डींग बांद एग्रीकल्चर टू नॉन एग्रीकल्चर पर्पज जाग्याचो पर्पज असता न्हू हे जाग्यार शेत करपाक जाय नाल्यार हेजेर तूं काजी रोवपाक शकता फणस लावपाक शकता हॉर्टिकल्चर करपाक शकता एग्रीकल्चर टू नॉन एग्रीकल्चर करपाचो तो प्रोटेस्ट हो प्रोटेस्ट तेंच्यांनी केलो नेक्स्ट हो आमचो आमदार असेंब्लीन वयतना व्हीलचॅरार तेका वयचो पडलो 8 दीस 6 दीस तो न्हिदलो 7 दीस कंटिन्युअस फायट चल्ली 39A तेच्या गांवचे स्क्रॅप करपाक लागून हजारांनी लोक थंय जमले हजारांनी लोक चलत विश्वजीत राणेच्या मिनिस्टराच्या घरा कडेन पावले आझाद मैदान सगळे भरले लोक सगळे युनायट जाले कोणाक लागून गोंयांक लागून आमचे गोंय आमकां जाय म्हणून आमचे गोंय आमकां राखून दवरपाक जाय म्हणून लोक युनायट जावपाक लागलेले आसा सो ते ह्या मुवमेंटाचो ह्या रेव्होल्युशनाचो ह्या चळवळीचे भागीदार आमी तियेकारी जावपाक जाय एंड वी हॅव टू स्टार्ट फ्रॉम टीव्ही आमचो गांव पयलीं राखले मागीर गोंय सगळ्यांनी आपापलो गांव राखलो जाल्यार ऑटोमॅटीक गोंय राखले न्हू तू तुझे घर क्लीन दवर तू तुझे दवर तुजो दवर ऑटोमॅटीक वाडो क्लीन जालो न्हू तू तुझ्या घरा फुडले दवर तू तुझ्या घरा फुडले दवर ऑटोमॅटीक वाडो जालो तशेंच आमचो गांव पयलीं राखया फुडलो गांव ऑटोमॅटीक राखतले हे सेक्शन 39A तेंच्यांनी हाडले 16B तेन्ना एक सेक्शन आसले ते येयले ते रद्द केले आनी न्यू कायदो हाडलो जागो चेंज करपाक कोणाक हे दिल्लीकारांक आमकां न्हू एक स्क्वेअर मिटर चेंज करपाक 3000 5000 10,000 रुपया रेट घेतात ते ब्लॅकान चलता सगळे ही एरिया जी आसा आमची सेटलमेंट आनी हेची शिरसे आमची वेज ही दिसान दीस सेटलमेंट एरिया वाडत आसा आनी एग्रीकल्चर एरिया आमची कमी जायत आसा हो जो प्लॅन आसा एवरीडे चेंज जाता ब्राऊन जर कलर जे दाखयला पळय ते वाडत आसा आनी जे प्लेन आसा ग्रीन आसा ते कमी जायत आसा हो चिमलाचो प्रोटेस्ट फॉर 44 डेज तुम्ही जाणा हंगर स्ट्रायकाक बसलेले लोक सकाळ ते सांज मेरेन हंगर स्ट्रायकाक बसलेले फॉर 44 डेज आनी 44 डेज लागले तांकां विक्ट्री घेवपाक बट फायनली दे वॉन जिखले ते लास्टाक कित्याक जिखले बिकॉज ऑफ विलेजर्स युनिटी आपल्या गांवांक लागून आपलो गांव राखपाक लागून गांवची जमीन राखपाक लागून गोंयचे तेंच्या गांवचे तळे राखपाक लागून जे आख्या गांवांक उदक सप्लाय करता आख्या शेताक उदक सप्लाय करता ते तळे राखपाक लागून हो 44 डेज तो हो प्रोटेस्ट चल्लो आख्खे लोक थंयसर जमले तेंच्यांनी मोर्चा काडले कितलेशेच डिफरंट मोर्चा काडले 26 जानेवारीक आनी बरो युनीक मोर्चा काडलो तेंच्यांनी कितें केलें तेंच्यांनी बांदून घातले आपण जे दोंगरार झाडां हे वेल्यो मेळटा न्हू तितून बांदून घातले कित्याक बांदून घातले सरकार आयकना म्हणजे आमी फ्रीडम ना न्हू आमकां इंडिपेंडन्स ना न्हू मेळोंक वी आर नॉट लिबरेटेड बांदून आसा इट्स अ सिंबॉलीक प्रोटेस्ट आमी मुक्त जाला गोंय आमी म्हणटा लिबरेट जाला बट वी आर नॉट मेंटली वी आर नॉट लिबरेटेड नाजाल्यार जे पॉलिसीज आहा भितर वी आर नॉट लिबरेटेड आसा आमकां फ्रीडम आसा हे सरकाराक उलय तुजेर केसी पडटा काय ना आनी कितें केलो तुज्या घराक नोटीस येता आनी कितें कर आनी कितें येता वी आर नॉट लिबरेटेड कित्याक वाय वी आर नॉट लिबरेटेड बिकॉज वी आर नॉट युनायटेड आमी जर युनायट आसले आमी जर गांवकाराक हे जे 8,500 जे वोटर आसा आनी बाकीचे जे पॉप्युलेशन आसा 10-12 हजार हे सगळे पॉप्युलेशन 12,000 जर युनायट जाल्ले जाल्यार 11 पॉइंट्स मेंबर आनी एक MLA आमची गांवची पाट घालपाक शकता आसलो ना बिकॉज वी आर नॉट युनायटेड आमी कितें एफर्ट्स घेता आयज तुमच्या कडेन इतलो कित्याक उलयता आमकां तुमकां युनायट करपाक जाय तुमी युनायट जाल्ली जाय आमी आसतले नासतले वी आर अ पॉलिटिकल पार्टी पूण तुमचो गांव तुमकां राखपाक जाय तुमच्या गांवांक लागून तुम्ही उबी रावपाक जाय दुसरी पॉलिटिकल पार्टी येतली कोण तरी तुमच्या गांवांक लागून उबी रावतली हे जावचें ना आमी तुमकां सपोर्ट करपाक शकता आमी तुमकां गायड करपाक शकता
आम्ही तुमच्या वांगडा उभे राहू शकता, पण त्या वांगडा रावतल्यार तुम्ही पहिली वांगडा जाय. तर तुम्हीच ना आणि आम्ही येऊन थंय रावला आणि बोवाळ मारता आणि भाशण मारता, काय फायदो? युजलेस. गांव वचपाचो ना. आमकां पब्लिसिटी मेळटली, आमकां प्रमोशन मेळटले, आमचे व्हिडिओज येतले, आमचे रील येतले, पोस्टर येतले, न्यूज येतले, सगळे येतले, बट गांव साल्वार जावपाचो ना. गांव साल्वार करतलो जाल्यार तुमकां गांवांतल्या लोकांक, आमच्या गोंयकारांक युनायट रावचें पडटलें. ते तेंच्यांनी मागीर मिटिंग्स घेतले, कंटिन्युअस मिटिंग चलताले. आतां हेची सुरवात खंय जाली चिमला प्रोटेस्टाची? ते कितें केलें लोकांनी? त्या लोकांनी कंटिन्युअस मिटिंग्स घेतले, जशी आमी मिटिंग आतां घेता. लोकांक पयलीं अवेरनस क्रिएट केले. वॉट इज युनिटी मॉल? तो युनिटी मॉलार केल्यार कितें जातलें? तो कसल्या झोनान येता? आमचे तोय उरतले ना? हे सगळें पयलीं तेंच्यांनी केलें. युनायट लोकांक पयलीं अवेरनस क्रिएट केली, लोकांक नॉलेज दिली, एज्युकेट केले, तेन्ना लोक भायर सरले. आयज सुद्दां तुमकां एज्युकेट करता, नॉलेज दिता. कित्याक दिता की गांवांक जेन्ना गांवचेर जेन्ना फुडलें आक्रमण जातलें, अटॅक जातलो ह्या बिल्डरांचो, तेन्ना तुम्ही भायर सरपाक जाय. तेन्ना तुमकां जेन्ना खबर आसतलें बाबा हितून तुमचे पर्सनल लायफ काबार जातले, तेन्नाच तुम्ही भायर सरतले. ना चिंतल तुमची बिल्डींग त्या वाड्यार येता, म्हाका कितें पडला? ही सकयल येता शेता कडेन, म्हाका कितें पडला? आतां तुमकां खबर आसतली बाबा एक बिल्डींग येता तुमचे पर्सनल लायफ कशें इफेक्ट जातले. जेन्ना तुमकां ते जाणकार येतला, जेन्ना तुमकां ते अंडरस्टँडिंग येतले, नाजाल्यार येयले, तेन्नाच तुम्ही तुमच्या गांवांक लागून, तुमकां लागून भायर सरतले. आनी आमकां जाय तुम्ही भायर सरलेले. आमी तुमकां प्रोटेस्ट करपाक आपयना. आमी तुमकां सरकारा विरुद्ध व्हडलें आंदोलन करपाक, आमी तुमकां सांगता तुमच्या गांवांक लागूनच तुम्ही उबी राव, वांगडा युनायटेड. कोणूच तुमच्या गांवांक वायट नजरेन पळोवपाचो ना. जर तुम्ही युनायटेड आसल्यार, सगळे वाडे एकठांय जाले, सगळ्या वाड्या वयल्यान 50-50 लोक जमले, जाल्यार 10 वाड्या वयले 500 लोक जाले. 500 लोक जेन्ना पंचायतीच्या भायर उबे रावतले, पंचायतीक कापासतात जातली, असले प्रोजेक्ट हाडपाक जातली? केन्ना जावपाची? पण आयज 10 लोक नासता न्हू पंचायतीच्या भायर. ग्रामसभेक गेल्यार 15-20 लोक आसता. तेच लोक येता, तेच लोक उलयता, तेच लोक वयता. ना, हे बंद जावपाक. आनी हे बंद करतले जाल्यार तुमकां सगळ्यांक पयलीं एज्युकेशन दिवपाक जाय. जे काम एज्युकेशन दिवपाचें ते आमी केल्लें आसा, आमी तुमकां सांगलेलें आसा. सो फर्स्ट आवर प्रायोरिटी आमचे हे जे कॉपेल आसा, आमचे गोंयच्या साहेबाचे कॉपेल आमकां साल्वार करपाक जाय, तो प्रोजेक्ट स्टॉप करपाक जाय. दॅट इज आवर फर्स्ट प्रायोरिटी. आनी सेकंड प्रायोरिटी इज आमच्या गांवांत जे प्रोजेक्ट इलिगली परमिशनां दिल्या, रस्तो नासतना कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिला, जे बिल्डिंगां आतां फुडें येवपाची आसा नाल्यार अर्दे स्टेजीर ती बंद करपाची. येस ऑर नो? तुम्ही आसा ह्या चळवळीन आमच्या वांगडा? साल्वार करपाक जाय आमचो गांव? जाल्यार प्लीज सगळ्यांकडे मागता तुम्ही सगळ्यांनी तुमचे हात रेज करपाचे आनी ह्या मुवमेंटाक, आमचे कॉपेल आमकां जाय ह्या मुवमेंटाक तुम्ही सगळ्यांनी सपोर्ट करपाचो. प्लीज रेज युअर हँड. येस, थँक्यू सो मच. तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं. तुमकां मागता कोण